सतोवते संगता मेळटा थंयसरा साव तांचे मोदेगा सतोवते संगता मेळटा थंयसरा साव तांचे मोदेगा दितलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो जेजू संगी रावो येया तुमी धावो ताचे संगी जियो येया कृपा जोडो जेजू संगी रावो येया तुमी धावो ताचे संगी जियो येया कृपा जोडो मोकारो धैर्य जोडो मोकारो धैर्य जोडो येया तुमी ताच्या पायांतळा येया तुमी ताच्या पायांतळा थंयसर दोवाते सांगाता मेळटा थंयसरा साव तांचे मोदेगा थंयसर दोवाते सांगाता मेळटा थंयसरा साव तांचे मोदेगा दितलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो जेजू संगी सोलो तासो फाटलो करो ताच्या वेगीन आसो तासो आसरो सोदो जेजू संगी सोलो तासो फाटलो करो ताच्या वेगीन आसो तासो आसरो सोदो जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पायांतळा येया तुमी ताच्या पायांतळा थंयसर दोवाते सांगाता मेळटा थंयसरा साव तांचे मोदेगा थंयसर दोवाते सांगाता मेळटा थंयसरा साव तांचे मोदेगा दितलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एक वर्ष दास तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावना आणि भयण्यानो लोक देवाळाक वेता या इगर्जेक वेता या हेर अनबावडते तांच्या देवळांक वेतात मस्जिदेक वेतात कित्याक कित्याक वेतात मागोंक वेतात पळोवंक वेतात की पळोवंक वेतात की मागोंक वेतात देवाचे उतार सयत सांगता दोग जाण देवाळाक मागोंक गेले म्हणून पळय मू ते तुमी हांगासर कित्याक आयल्यात हें देवाळ न्ही इगर्ज न्ही देवूळ न्ही मस्जिद न्ही टेंपल न्ही जांपरो इगर्जेक देवळांक मस्जिदेक आनी जांपरो पवित्र पुणशेतांक लोक मागोंक वेता पळय मू पळय की न्ही पूण तुमी हांगा आयल्यात कित्याक मागोंक आयल्यात की थोडी मागोंक आयल्यात पण हांगासर आमी मागोंक येवना सोम्याच्या सेवेंत आसो सोम्याच्या एकवटांत रावोंक आयले हांव कोण एकवटांत ना तांणी मागायचें कोण एकवटांत आसात तांणी मागची गरज इनांत असल्या शेळयांक गवळ्या कडेन मागची गरज आसा गवळी दिता की ना पासवो सरव नितळ उदक देखून जायते सांगलां कम टू जीजस नॉट फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीजस टू गेट जीजस जेजूसाची येया भलायकी सोदून आनी कितें विजा सोदून आनी काम सोदून न्ही जेजूसाची येया कोणाक सोदून जेजूक सोदून आयिल्ल्यांक जेजू मेळिल्ल्यांक मागीर कांयच उणें ना
देखून आमी सदांच जेचे एकवटांत रावता तर जेजू आमच्या सर गरजान पावता आनी तेन्ना आमी मागची गरज पडना पण आमी ताका विश्वासी रावची गरज पडटा त्या जेजूक विश्वासी रावंक आमी सुकल्या तर आमी जेजू लागचें बक्षांनी मागया हेरांक हांगा मागोवंक आपोवन हाडलां तर एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव बातकी सरपुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत रावता सरपुत्र देव आमची काकळूत करून सर आमची पात कामूक सर आमकां ससणच्या जिविता पावो सोम्या काकळूत सोम्या काकळूत क्रिस्ता काकळूत सर्वेश्वरा देवा सर्वेचाराया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या वैभवा पासून आम्ही तुका वापरता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पोता सोम्या देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकळूत तो बापाच्या बोजा बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक वेदांतल्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नावान कितें आमी मागलां तें सकट तुवें आमकां दिलाय मात्रणी ताज्या उदारपणान आमचें जिवीत तुवें दोश केलाय देखून आमी सदांच तुका विश्वासीर रावून तुवें केल्ल्या स्वरूपकारांक खातीर अर्गां दिवंक तूं आमकां करपाती हे मागणें आमी करता तें आज तुज्या पुता जेजूचे नवें कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 15 वळ 1 तावन 8 पर्यंत 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्सेस 1 to 8 क्रिस्ताचे पुनर्जीवनपण भावानो हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उडासाक हाडटा ती तुमीच मानून घेतली आनी तांतू तुमी आतांय स्थिर आसात हांवें परगट केल्ल्या तशीच तुमी ती सांबाळल्यात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडतेल्यात नांतर जाले तुमचो भावार्थ निर्फळ जातालो हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिलो तो संदेश हो पवित्र पुस्तका प्रमाणे
क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो, ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. खेफासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टी पडलो. उपरांत एकच फावटी 500 भावाप्रास 60 जाणांक तो दिश्टीक पडलो. ताचे मदले 16 जण आजून पर्यंत जिवंत आसात, पूण थोडे मरण पावल्यात. उपरांत तो जाकोबाक दिश्टी पडलो आनी त्यानंतर समेस्त धर्मदूतांक. शेवटी म्हयने भरती जायनासतना जल्मेल्ल्या बरी म्हाकाय तो दिश्टीक पडलो. देवाचे उतार हे. देवाचे वडोपकार. हालेलुया, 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 प्रेज जय जय. हालेलुया, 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 प्रेज जय जय. प्रेज जय जय. हालेलुया, Krista जय जय. हालेलुया, Krista जय जय. हालेलुया, Krista जय जय. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुआ परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्यो. जुआसो शुभ वर्तमान आवस्वर 14 आणि वळ 7 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 14 and verses 6 to 14. जेजून ताका जाप दिली, हांव वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफांत गेल्या शिवाय कोणाच्या आनी बापा सरची वचूंक जायना. तुमी म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाक की तुमी वळखतात, पूण ह्या फुडां ताका तुमी वळखतात आनी ताका तुमी पळयला. तोळ पिलिपां ताजे लागीं म्हळें, सोमी आमकां बाप दाखय, तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, पिलिपा इतलो काळ हांव तुमच्या सांगत आसो न्ही, हांव कोण म्हणून तुका समजना मू. जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हणून तुज्यान कशें म्हणयेत. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा, हें तूं सत मानिनाय. हांव तुमच्या लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजेच तकीसां उलयना. बापूच म्हजे सवें रावन आपलीं कामां चलयता. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा म्हणून हांव सांगता तें तुमी सत माना. न्ही जाल्यार हीं कामां पळोवन पूण हीं सत माना. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता तीं कामां करतलो. तितलेंच न्ही, ताच्या वर्तीं कामां करतलो. कित्याक हांव बापा सरशी वेतां. बापाची महिमा पुता मारिपात परगट जावच्याक म्हजे नांवी तुमी कितेंय विचारल्यार हांव तें तुमकां दितलो. तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागता जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हजे नांवेन तुमी कितेंय मागतात तर तें हांव तुमकां दितलो. आज जेजुतांय जिवीत जोडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, एक फावटी एक भिकारी रायाच्या रावळेराक गेलो आनी गेटी गाडी येताना ताका मंत्री मेळ्ळो. मंत्री गाडी ताणें भीक मागलें, म्हाका 1000 रुपया दी म्हणून. मंत्री म्हणालो, म्हजे कडेन नांत दिवंक. ताका भिकारी म्हणालो, म्हाका तरी राया सरशी व्हर, हांव राया कडेन विचारता. जायत म्हणून मंत्रीन भिकाऱ्याक राया सरशी व्हेलो. राया सरशीन गेल्लो भिकारी राया कडेन म्हणालो, म्हाका 100,000 रुपया दी म्हणून. तर मंत्री म्हणालो, म्हजे कडेन 1000 रुपया सारले न्ही ताणें, आतां तुजे कडेन 100,000 रुपया 1,00,000 रुपया सारता तो. ताका भिकारी म्हणालो, वय तूं मंत्री देखून तुजे कडेन 1000 रुपया सारले. तो राय देखून ताजे कडेन 1,00,000 रुपया सारले. कित्याक तूं 1000 रुपया तितलोच. तो राय सगळ्या परजेचो राय, सगळ्या परजेच्यो गरजो तिरसोचो राय. देखून ताजे कडेन 1,00,000 रुपया सरलो म्हणटाना रायान मंत्रीक म्हळें, ताका 1 मिलियन दी आनी धाड म्हणालो. कितले? 1 मिलियन दी आनी धाड म्हणालो. म्हळ्यार 10 लाख रुपया दी आनी धाड म्हणालो. हेरां कडेन मागल्यार आमकां इतलेंच मेळटा.
बेकारान मंत्री कडेन मागल्या बरी राया कडेन मागल्यार आमकां 10 लाख म्हळ्यार 1 मिलियन मेळटा हाजो अर्थ तुमकां समजलो म्हण चिंता हांव मनशां कडेन आमी मागल्यार आमकां मेळचें पीक पूण जेजू लागीं आमी मागल्यार आमकां मेळटा पेरगो लॉटरी करोडांची देखून फटवण पडनाकात म्हणचे देखून जेजू म्हणटा न्ही जोवांच्या मांदेलांत बसो 16 आनी वळू 26 जॉन 16:24 जेजू कितें सांगता अजून पर्यान म्हजे लागीं तुमी मागोंक ना ऐका अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेले म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना मागा मागा आनी तुमकां मेळटले कोणाच्या नांवी मागल्या कितें मेळटा आदल्या हप्त्यांतली शिकोण आयकून एका भयणीन म्हाका फोन केलो आनी म्हळें फादर तुमी खंयचेंय काम केल्यार तें जैताचें जाता आनी ताजो फळ तुमकां मेळटा तुमच्या हर एक कामां देवान आशिर्वाद घाला म्हणून आनी एक दाखलोय दिलो 25 पिटीचेर तुमकां ह्या काळार उदक मेळचें जाल्यार तेंय तितलें बरें कंडी जावन देवाचो आशिर्वाद न्हय म्हणाली ती भयण हांवें सांगलें ती बाय म्हजे खातीर हांवें कोणूंक ना ती बांय कोणल्या त्या उदकाची गज केवल म्हाका मात्र न्ही हांगा येयल्या शेळयांक सोम्याच्या शेळयांक देखून जें कितें तुमी उदारपणान हेरां खातीर करता ताजेर देव आशिर्वाद घालता म्हणटा आसतना ती म्हणाली भयण एका कामाचेर न्ही जितलीं कामां तुमी केल्यांत फाटल्या 30 वर्सांनी हर एका कामाचेर देवान आशिर्वाद घाला म्हणाली हांवें सांगलें वय 30 वर्सांत हांव न्हू हर एक काम हांवें ताज्या नांवान ताज्या माना खातीर महिमे खातीर हांवें सुरू केलां देखून हर एका कामाचेर आशिर्वाद ताणें घाला म्हण हांवें कित्याक आशिर्वाद इसान घेतला गी तुमी चिंता इसान घेतला गी मागोवन घेतला गी तर कित्याक दिला तुमचो चड मोग करता म्हणून गी तुमचो लवणो करता म्हणून गी कित्याक आदल्या हप्त्यांतली शिकोवन विसरल्यात गी दाखवाली सोय फांटो एकवटल्यार तो रूख त्या फांट्याक फळ दिवंक सातू दिता गी ना उदक दिता गी ना सकत दिता गी ना बोळ दिता गी ना कितें फळ दिवच्या खातीर कितें सकट गरज आसा तें सकट दिता गी ना सोम्याच्या एकवटांत रावा सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक कितेंच कांयच उणेपण आसचें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना आनी फाटल्या 30 वर्सांत हांव न्हू कांयच उणें पडोंक ना आनी पडचें ना कालच ह्या भावान म्हाका वॉयस मेसेज घाल्या फादर रुमा स्पॉन्सर करीत गी म्हणून म्हजी दुबायल्या गांवांत आसा विसार म्हळा हांगा नवें बिल्डींग जाता रेतेरे वेळार येवन रावंक रुमा स्पॉन्सर करीत गी म्हणटा हांवें सांगलें ना म्हळें स्पॉन्सर करूं अवकाश ना म्हळें कित्याक म्हळ्यार पयलें स्पॉन्सर केल्ल्यांनी आतांय सुमार 20-25 वर्सां उपरांत आतांय म्हणटात आमी रूम स्पॉन्सर केल्लें वय आसा थंयच बांदून दवरला म्हणचें हांवें माथ्यार दोन येवंक ना म्हणचें देखून ताका अवकाश नाका हांवें सांगलें वेन यू वॉन्ट टू स्टे कम एन पे एन स्टे म्हळें केदाळ तुमकां येवंक रावंक आसा त्या दाळ येया त्या दाळ कितलें तुमकां दिवंक आसा जेवणाचो खर्च या रावल्लो खर्च दिया आनी रावा ती सगळ्यांची जातली तो तिका विस्मीत पावलो पूण तें काम कशें करतात तुमी येदें व्हडलें प्रोजेक्ट स्पॉन्सर्स नासतना त्या दाळ म्हाका उडास आयलो थोड्या हप्त्या पयलें बाबा एंड्रून म्हाका एक विडियो धाडिल्लो एका फिरगोजेंत उलो दिला तुमी इतले लाख दिया 20% वाड दिता म्हणून तुमी आमकां इतले लाख दिया आनी त्या आयवाजाचेर 20% त्या दळा ती मेसेज आयकून आनी एकल्यान म्हाका सांग मेसेज घाल्या हांचेर खंडीत IT धाड पडटा गी नांगी पळया म्हणून भाव म्हयनो कित्याक सांगता गे म्हळ्यार आज आमी पयशांचेर वंदून दुडवाचेर वंदून आनी कोणा कोणाच्या आदाराचेर वंदून कोणा कोणाच्या पदवेचेर वंदून जियेता तर आमी खंडीत आदार जोडूंक शकना खंय तावन येता आमकां आदार
कीर्तन 120:1 वळी 1 कितें म्हणटा Psalm 121 verse 1 खंय तावन येता तुका म्हाका आमकां आदार पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां जेन्ना तूं तुजे पर्वताचेर उबारताय सियोन पर्वताचेर म्हळ्यार खंय सरस्वत देव पळयता सिंहासनाचेर बसून आसा त्या पर्वताचेर तूं उबारताय खंय तावन येता म्हजो आदार खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार खंय तावन येता म्हजो आदार हें उतर घट्ट धरलां हांवें 30 वर्सांनी कितलीं खामां जाल्यां आतां तुमी पळयतात हर एका खामांत हें उतर घट्ट धरलां आनी तें उतार सत जावन आसा देखून तुमकां हांवें उलो दिवचो उतार घट्ट धरा म्हळ्यार सत माना आनी पर्वतांचेर तुमचे दोळे उबारा आनी तुमकां खंडीत आदार मेळटलो कोण आतां तो आधार जोडचे खातीर आज आमी कितें करूंक आसा हें उतार बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली भावान आतां उतार आयकल्या बात पावना आदल्या हप्त्यान सांगलां जेम्स 1:22 कितें करीचे जाकोबाचें पत्र आवसवरी 1:22 देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही खरी जाय पसत मांदिसे मानून घेसे वडोली बरोबर सांगले मोनांत समजाचे नाकान हुंकाच सॉरी दोळ्यांनी पळयचे नाकान हुंकाचे आनी तोंडान खायचे आनी कुडींत जिरयचे तुजें उतर मुजे भितर जावन तुजो फातोर जायचे जिवीत उतर जायचे तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते शब्द मनीस जालो म्हळ्यार उतार कितें जालें जिवीत जालें देखून तो आदल्या हप्त्यान कशें बाबा रिक्सानान हांगा शिकोवन दिली तेज्या पयलीं आमच्या बाबा विनयान हांगा शिकोवन दिली ह्या फुडां तुमकां अवकाश आसा कोणा तें उतार जिरलां तर आनी जिविताची जर उमाळ्ळ्या तर आनी जिविताची बांय तुमी खोंडल्या तर हांगा येवन 15 मिनटांचे उतार दिया आनी आमी आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर प्रत्येक तरान तांचे खातीर एक आमी कितें म्हणटा सेक्शन म्हणटा आमी ह्या कॉलम उक्तें करता जिवीत दिवचें उतार म्हणून तुमकां कशें जिवीत देवाच्या उतरा वरवीं मेळ्ळां म्हणून अवकाश आसा तुमकां खंय खंय इल्ली समजून घेवन इल्ली जानवाय घेवन खंय खंय वचून आमकां सगळें गोत्ता आसा आमच्या बदलाक हांगात 15 मिनटां मागीर अर्द घंटो गी 1 वर गी तुमकां जेजू तयार करतलो देखून हाच्या पयलीं हांवें सांगलां हर एका सेवेक तुमकां हांगासर अवकाश आसा आनी तुमी खुशी वेल्यार जाले जेजूच्या एकवटांत रावून जेजूच्या मोगा खातीर तुमी करता तर खंडीत देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो देखून आयकूया शुभ वर्तमान जेजू कितें सांगूंक खुशी व्हरता शुभ वर्तमान आवसवर 14 आनी वळ 14 जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत वाट चुकल्यात तर तुमी कोणी जर तुमच्या जिवितांत वाट चुकल्यात तर हांगा देवाचे उतार तुका उलो दिता कितें म्हणून हांवूच वाट सत आनी जिवीत कोण खंयची वाट कोण वाट एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो धनिया एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो धनिया मोजा जिविताची एकच तो वाट मोजा जैताची एकच तो वाट मोजा जिविताचे एकच तो वाट मोजा जैताचे एकच तो वाट देखून जेजू जावन आसा वाट आनी कोणें जेजूक वाट म्हणून स्विकार केला आनी कोण त्या जेजून दाखयल्या वाट्यान चलता तो कितें आदलोन पडना दंटोन पडना ताज्या जिवितांत घुसपट गोंदळ येना 30 वर्सां जावन हांव चलोवन आसा खंडीत तुमकां एका घडये घुसपट गोंदळ आसचो ना त्या वाटेर अडकळे आसचे नात आनी आसल्यार तुमच्या मुखल्यान कोण वेता तो सगळी वाट तुमकां सलीस करून वेता आसले पुराय कितें पालखी भरोवन वेता आनी दोंगर आसले ते समतट करून वेता पूण ताका तुमी तुमची वाट म्हूण स्विकार केला वयतर देखून आमी म्हणटा वाट दाखय तो वाट दाखय सोम्या वाट दाखय तो वाट दाखय हर एक दीस हर एक घडी तो मुझे संगी रावून वाट दाखय तो वाट दाखय
आनी फाटल्या 30 वर्सां ताणें म्हाका वाट दाखयल्या, दाखोवनूच आसा. कोणा कडेन विचारची गरज पडना भाव भयणी, खंयच्याच कोणा कडेन विचारची गरज पडना. ताका तुमी तुमची वाट म्हण स्विकार केला वयतर. साबार फुडें आमी ताजे कडेन विचारूंक चुकता. सोमी येसू वाट गी म्हज्या जिविताची, सोमी येसू वाट गी म्हज्या जैताची, सोमी येसू वाट गी म्हज्या शेवटाची, सोमी येसू वाट गी म्हाका कृपेची, शांतीची, समाधानाची. येसू वाट गी सोमी म्हाका उजवाडाची. देखांतरांत आसा न्ही उजवाडाची वाट तूं, जिविताची वाट तूं, कृपेची वाट तूं, शांतीची वाट तूं, समाधानाची वाट तूं, भावार्थाची वाट तूं, बरवशाची वाट तूं, जाणव्याची वाट तूं. खाली कंतार मात्र न्ही, एकच वाट. आनी त्या वाटेन चल्लें कांयच म्हणना. हांव सांगता तुमकां कांयच म्हणना. भलायकेची वाट तो, संतोशाची वाट तो, उल्हासाची वाट तो, दजूखायची वाट तो, बक्षण्याची वाट तो. विचारा म्हाका तुमी खंयची वाट जाय तुमकां. एकच वाट. इश्टीन तशी हालची धलची गरजच पडना. आनी ते सीदा अरण्यांत, अरण्य म्हणल्यार जिवितांत तुज्या आनी म्हज्या आमच्या तांणी कितें केल्या, वाट तयार केली, नीट वाट तयार केल्या. पयलीं आमी अरण्यांत आसले, घुस्पट गोंदळ, खंय वचचें, कितें करचें, कोणाक आयकोचें म्हणलें एक सवाल आसलें. आतां कांय ना. आतां कोणाक घट्ट धरल्यार पुरो देखूनच तो म्हणटा हांव वाट सत, मात न्ही ताजें उतार सत. ताजें उतार सत भाव भयणीनो. आज कोणा कोणाचें आयकून फटवून पडनाकात. हांव फटवून पडूं ना 33 वर्सां. पण हांवें तुमकां सांगलां वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33. तेन्ना 33 वर्सां म्हाका जाल्लीं. 33 वर्सां हांव म्हज्या जिणेंत ते फटवून पडलो. पूण 33 वर्सांच्या प्रायर म्हाका कोणें सुटका दिल्ली, सोडून दिल्ली. हांव सत म्हणल्यान जॉन 3:33 कितें म्हणटा आयका. जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता, कोणताची साक्ष म्हणजे बापाची साक्ष स्वीकार करता, तो देव सत्यवंत म्हणून रुजू करता. देव सत्यवंत. देखून आमी म्हणटा सत्यवंत, बळवंत, नितीवंत देव तो सर्गा आनी संवसारात एकच मात्र धनी तो. सत्यवंत, बळवंत, नितीवंत देव तो सर्गा आनी संवसारात. देखून ताचें उतार सत. कित्याक बाप सत, पूत सत, पवित्रात्मा सत. देवाचें उतार जॉन 17:17. जो असो शुभ वर्तमान 17 आनी 17. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र पळय न्ही, सता वरीं तुजें जिवीत पवित्र जाता. सता वरीं तुका वाट उक्ती जाता. तुजें उतार आनी ताजें उतार सत. आनी देवाचें उतार तुका आनी म्हाका वाट दाखयता. सताची वाट, नितीची वाट. आतां हांगासर आयिल्ल्या तुमकां आमकां ही जिविताची वाट कोणें दाखयल्या. संतोशाची, शांतीची, समाधानाची, बक्षाण्याची, भलायकेची वाट कोणें दाखयल्या. देवाच्या उतरान. देखून देवाचें उतार तितल्यान तुमकां आयको मेळटना, गुंडायन आयको मेळटना, खंय गिल्लेशें पिकेचें मेळटा. तर तें आज मागीर तुमची जिणी कशी आसली, फुलुल्ली आसली, बावुल्ली जाता. मागीर तुमकां हांगा जाय पुरतें खाण मेळटना, जाय पुरतें पिवण मेळटना, जाय पुरतें तुमकां सावळी मेळटना, जाय पुरतें तुमकां म्हळ्यार बागिल्ल्या वेळार ताका दिको दिवन तुमकां नीट करून चलयतना कित्याक समजना. मागीर सुरसूर नाकात. एपटी वाट उक्ती जाल्या उपरांत, एपटी सत कळीत जाल्या उपरांत कोणा कोणाचें आयकून फटवून पडनाकात म्हणचें हांवें. देखून तेजो म्हणटा हांव सत म्हळ्यार ताजें उतार सत आनी जिवीत. त्या वाटेन चलल्ल्यांक ताजें उतार, पळयल्ल्यांक लाभता कितें. सौम्या तुजें उतार जिवीत दिता, जिविता वाट म्हजी उजवाडायता, धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळटा जिवीत म्हजें सुफळ. कितलें सत आसा पळय आत्तां आमी गायलेल्या त्या गायनांत. सौम्या तुजें उतार कितें दिता, मात्र न्ही जिविताची वाट उजवाडायता. मात्र त्या वाटेन चलतना आमकां कितें दिता, धैर्य दिता, बळ दिता. आनी हें धैर्य, हें बळ, हें जिवीत सदांच एका घडयेक गी, एका दिसाक गी सदांच बाळटा आनी उरता. आनी जिवीत जिवीत तुजें म्हणजे आमचें सुफळ जिणी. आनी तूं कोण किच्चित हें दुबावना भाव भयणी, किच्चित दुबावना. ही एक म्हळ्यार ओळ आसा न्ही गे, जॉन 14:6 तुमी घट्ट धरली तर
परतन वाचती वळू जेजू म्हणालो जेजून ताका जाप जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट हांव वाट सत सत आनी जिवीत जिवेत हांवें तुमकां सांगलें उड आसा सागी खंयसर हांव उबो आसा ह्या बुन्यादीचेर घाल्लें उतार कितें म्हणलें तुमकां उड आसा सागी कितें न्ही जंयसर हांव रावला ह्या भाव रावन हांगा देवाचे उतार दितात हांगासर बुन्याद पातोर घाल्लो आसा हांव रावल्ल्याच्या जाग्यार त्या बुन्याद पात्रांत घाल्लीं उतरां कितें जावन आसा जाणान गी हांव सत वाट आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय आनी हें उतार सत जावन आसा ह्या जाग्यार येवन देवाचें उतार आयकल्ल्यांक जेजू जाता वाट जेजू जाता सत जेजू जाता जिवीत जेजू मारिफात हांगा आयिल्ली सकट तुमी वेतल्यात आनी पावतल्यात बापा सरशी कित्याक जेजू म्हळ्यार म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचे न्ही बापा सरशी वसूंक जायना हें उतार तुमच्या मोतीन घट्ट धरा पासून जेरी सरशी आयिल्ल्या वरवीं न्ही कोणा सरशी आयिल्ल्या वरवीं या जेजू सरशी कस्तातल्या जेजू का फोडा तुम्ही या जेजू सरशी कस्तातल्या जेजू का फोडा तुम्ही ताका लागीं पाटलाव करा बेजारा ये निरासल्या बाबा ताका उलो मारा तासो पाटलाव कर बेजारा ये निरासल्या ताका लागीं सरा आनी तो म्हणटा ताजे मारिफात केवल ताचे मारिफात आनी कोणाक मोदें दवरी नाका ओडले शिकोवन भावान दिलो न्ही दाखलो तो केवल ताका मात्र मोदें दवरा ताजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वसूंक जावं ताजे सरशी येवंक सेवाक आपोवन हाडटात पूण ताजे मारिफात गेल्या शिवाय बापा सरशी वसूंक जायना हें उडास दवरा सेवाक तुमकां जेजू सरशी हाडूंक मात्र सेवेंत आसली आमकां कोणाक सगळ्यांक कोण जेजू थंय ना तांकां देखून तुजें आनी म्हजें आमचें काम जायचें तितलेंच हाचे पयलीं जायते फावटी हांवें उल्लेख केला नातानायलाक पिलिपान आंद्रेक आंद्रे सरशी आंद्रेण जेजू सरशी मागीर जेजून कोणा सरशी देखून तो जेजून म्हळें न्ही आचे सारको कोणी ना म्हणून जो वांजेला वसवरी 1947 नातानायला विशयान जेजू कितें म्हणटा जेजू सरशी आयिल्ल्या उपरांत जेजू नातानायलाक वळखल्या उपरांत नातानायला विशयान जेजू कितें म्हणटा जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:47 जो वांजेला वसवरी 1947 आपणा सरशी येतल्या नातानायलाक पळय कोणे आपण हाडलो जावं दी कोणे आपण हाडल्यार परवाना पूण जेजू सरशी आयिल्ल्या उपरांत जेजू तूं आनी हांव आमी जाल्ल्या उपरांत जेजू नातानायला विशयान सांगता पळया एक खरो इस्रायल जावन आसा म्हाका सोदून आयिल्लो म्हाका मेळूंक कशी व्हरतालो म्हणजे सांगता रावंक आशेतालो जावन आसा खरो इस्रायलगार हाचे थंय कसलेंच कपट ना व्हडलीची शिकोवन बाबाची तीच आशिल्ली कोणाक मेळूंक तयार जाया कोणा सवाय रावंक तयार जाया कोणा सवाय आसूंक तयार जाया जावन आसा खरो इस्रायलगार हाचे थंय कित्याक तो कोणा सोदून आयलो सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो खाळो खातां थकलो सोमिया उजवाड तुजो देखलो देखून जेजूक सोदून येवन जेजू सो जाल्ल्या उपरांत तुमी किच्छीत भियोवची गरज ना देखून जेजू मुखार कितें म्हणटा म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वसूंक जायना तुमी म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाक आनी जेजूक वळखल्या शिवाय बापाक वळखूंक जायना जेजूक वळखल्या शिवाय बापाक कोणाच्यानी वळखूंक हांवें साहित्य सांगला लुकास वांजेला 10 आनी 22 लूक चॅप्टर 10:22 सारकें ऐका जेजूक वळखल्या शिवाय बापाक वळखूंक कोणाच्यानी जायना लूक 10:22 सगळे म्हज्या बापान सगळे म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केला भूत
कोण म्हणून पूत कोण म्हणून बापाशिवाय बापाशिवाय हेर कोणूच नाही. कोणूच नेना बाप कोण आणि बाप कोण म्हणून पुताशिवाय पुताशिवाय आणि कोणाक मात्र आणि कोणाक पूत बापा विशान कळीत करून बापा विषयात कळीत करून खुशी वाटता. ताचे शिवाय हेर कोणूच नाही. तरी बापाची ओळख तुका मग आमकां कोण दिता? कोण दिता? देवान दिला पोता स्वाधीन पोतान केला आत्म्या अधीन. देवान दिला पोता स्वाधीन पोतान केला आत्म्या अधीन. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांची. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांची. पुताक वळखल्याशिवाय कोणाकी बापायक वळखोंक जायना. आज जायतो लोक संवसारांत पुताक वळखना देखून बापाकी वळखना. खऱ्यांनी देवाची खरी वळख जायत्यांक कित्याक ना म्हळ्यार क्रिस्तांव म्हणल्यार की जेजूची वळख ना देखून. देखून पयलीं आमी कोणाक वळखा जाय? ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची गावया. ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची. आतां वास जेजू कितें म्हणालो? 7वी वळ. तुम्ही म्हाका वळखतात तुम्ही देखून म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाकी तुम्ही वळखतात. आज हांव धैर्यान सांगता जेजू मारी पात हांव बापाक वळखात. हांव वळखलां देखून बापाची वळख वस्तुरित्रेन गुंडायन दिवंक शकता. मागीर हर एका शिकोवणे मारी पाती खऱ्यांनी देवाची खरी वळख तुमकां दिवंक शकता. कित्याक पुता मारी पात बापाक वळखलां देखून. वसंत जायची तुजो आनी म्हजो आमचो. आज पुतान बापाची खरी वळख तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या देखून आमी बापाक वळखता. हांव पूण ह्या फुडा ताका तुम्ही वळखतात आणि ताका तुम्ही पळयला. मात्र न्ही आनी की कशें खात्री पळय जेजू सांगता. ह्या फुडा ताका तुमी वळखतात मात्र न्ही ताका तुमी पळयला म्हणटा जेजू. अरे देवाच्या उतर सांगता देवा कोणें केन्नाच पळोवंक ना म्हणून वय मू. पूण हांगा जेजू म्हणटा म्हाका तुमी वळखतात वय तर ह्या फुडा तुमी ताका वळखतात मात्र न्ही ताका तुमी पळयला पळयला म्हणटना फिलीप कितें म्हणालो? तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें सोम्या आमकां बाप दाखय. खंय लिपोवन दवरलाय तुवें ताका? हा निंगी थोड्या फिल्मांत आसता निंगी पुरो लास्टाक पुराय सस्पेन्स कोण कोणाचो बापूय म्हणून. हांगा जेजून भविश्य बापाय लिपोवन दवरला तर फिलीप कितें म्हणटा जेजू लागीं सोम्या आमकां बाप दाखय. वय मरी मागदुल्यान पोंडासरशीं गेली आनी म्हणाली ताका खंय तुमी दवरला म्हणल्या बरें. हांगा फिलीप जेजू विचारता कोणें म्हाका पळयलां तांणी बापायक पळयलां आमी एकूच सारके चायनीस या जापनीस वय गे पळयता ना बाप आनी पूत एकच सारके दिसता तशें गे. फिलीप पळय विचमीत पावता आनी म्हणटा आमकां बाप दाखय म्हणटा. जेजू कितें म्हणालो? जेजू ताका म्हणालो जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगत आसो न्ही हांव कोण म्हूण तुका समजना. आनी की ना जेजूक वळखोंक ना तो फिलीप. जेजू खरेंच फिलीप वळखोंक ना. जेजूक वळखलो काल एक जुदेव म्हणून इस्रायलांत हेरां भशेन तो एकलो मनीस म्हणून मात्र. देखून जेजू फिलिपाक म्हणटा इतलो काळ हांव तुमचे सगळें आसो न्ही हांव कोण म्हूण तुका समजना. जेजू कोण हें सवाल. जेजू तुजे बरी म्हजे बरी आमचे बरी हे एक मनीस न्ही. आपल्या शिसांक जेजू विचारलें न्ही लोक मनशा पुता विशयान कितें म्हणटात ते मागीर पाटये मातेवास वंजला वर्स 16 वळ 13 तो नायका सेझेरिया फिलिपी गांवच्यान तो जेजू वेता आसतना जेजू कितें विचारता आपल्या शिसांक ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 13 to 16. उपरांत सेझेरिया फिलिपी नावाच्या प्रांतात येवन पावल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात. पळय हेर ताका वळखोंक ना म्हणल्यार अर्थ वो मनशा पुताक खऱ्या देवाच्या पुताक मनीस जावन संवसाराक आयल्या खऱ्या निजा देवाक लोक कोण म्हूण म्हणटात म्हणून जेजू शिसा लागीं विचारतना ते कितें म्हणाले? तांणी जाप दिली
थोडे तो स्नांद तर जुवांव म्हणटात, स्नांदाचा जुवा म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात, एलिया म्हणटात, आणि हेर तो येरेमिया वा प्रवाद्यापैकी एकलो तरी म्हणटात. ते जुदेव जेजूक वळखाल्ले कशे वळखाल्ले ताका तो? प्रवादी म्हणटात, एरेमिया म्हणटात, एलिया म्हणटात, या जुवां बाबतीस म्हणटात. वय मू आज असलो दुबाव तुका म्हाका आमकां सांग नजो. लोक जेजूक वळखोंक ना. आतांच्या काळार संवसारांत लोक जेजूक वळखोंक ना. आतां तुमी कोणाक विचारा, पर एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो, एकलो क्रिस्तांवांक मेळटा, क्रिश्चन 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 सुमार 25 जाणां, यू क्रिश्चन वय सकम येस आय एम ए क्रिश्चन म्हणटात. से वन वर्ड फ्रॉम द बायबल, डोंट नो. एक हें खंयचें पवित्र पुस्तकांतलें एक उतार सांग, आय डोंट नो. पूण आर यू क्रिश्चन? येस आय एम क्रिश्चन. एक क्रिस्तांव गे पवित्र पुस्तकांतले एकच एक उतार तांकां कळीत ना. हू इज जिजस म्हण विचारल्यार आय डोंट नो. पूण नांवाक तें कितें? देखून हांवें जायते फावटी सांगलां क्रिस्तांव म्हणल्यार जायते आसात, पूण क्रिस्तासो म्हणलो तुवें जायचे. आमी क्रिस्तांव न्ही, आमी कोणाचे? आमी क्रिस्ताची. हांव क्रिस्तासो. देखून तो लोक कितें म्हणून दी. देखून आतां जेजू मुखार सांग विचारता, कितें विचारता? तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमकां हांव कोण? हांव कोण म्हणटा? कोण म्हण म्हणटात? सिमांव पेद्रून जाप दिवन वळया कितें जाप दिली? तूं क्रिस्त. जेजू न्ही. तूं जेजू म्हणून ना, तो तूं जेजू मरियेचो जुजेचो पूत म्हणून ना. सिमांव पेद्रून जाप दिली तूं क्रिस्त. जेजू म्हणून एका मनशा रुपार जेजूक तो वळखोंक ना. एक नांवान जेजूक वळखोंक ना, जेजू म्हणून. सिमांव पेद्रू जेजूक वळखलो कसो? तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. ही वळख तुका आनी म्हाका आमकां जायची. जिव्या देवाचो पूत म्हणटा जेजून कितें म्हळें? तवळ जेजू पेद्रोक म्हणालो, बागे तो सिमांव, योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापे केलें कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. पळयान गे बापाची वळख पुता मारी पात बापूच दिता पेद्रूक. तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत. आतां पाटी देखून पिलिपा इतलो काळ हांव तुजे थंय आसो न्ही, तूं म्हाका वळखोंक ना गे म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो? जाणें म्हाका पळयला, कोणें म्हाका पळयलां, ताणें बापाकी पळयला. कोणें जेजूक पळयलां ताणें बापाकी पळयलां. कोण जेजूक वळखला तो बापाकी वळखला. कोण जेजूक सत म्हणटा तो बापाकी सत म्हणटा. कोण जेजूक आयकता तो बापाकी आयकता. हाच्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां जोनच्या वांजेलां 6 आनी 29. जॉन चॅप्टर 6 and verse 29. जॉन 6:29. जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानी जाय, हिस्स ताका मानता ती करना. देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानतना तुमी देवाक सत मानलेल्या बरी. देवान धाडलेल्याक तुमी स्विकार केल्ल्या वेळार, जेजू स्विकार केल्ल्या वेळार तुमी धाडलेल्याक स्विकार केल्ल्या बरी. जॉन 17:3. जोन सुवांजेला 17 आणि 3. ते सस्नीक जिवीत हे, सस्नीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आणि तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. जेजूक वळखल्या शिवाय बापाक वळखोंक जायना बाबा. देखून तुमकां हांगा जेजू विशयांत गुंडायन परत आमी कित्याक देवाचें उतर दिवन तुमकां घट करता की जितलें तुमी जेजूक वळखता तितलें तुमी बापाक वळखतात. जितलें तुमी जेजूक लागीं सरता तितलें तुमी कोणाक? बापाक लागीं सरतात. जितलीं तुमी जेजूच्या एकवटांत आसा तितलीं तूं आनी हांव आमी बापाच्या एकवटांत आसा. मुखार आयको मेळटलें बाप आनी पूत एकच म्हणलें. जेन्ना आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा, बापी सोम्या आसा देखून एकवटला देखून बापाच्या एकवटांत आमी आसा. आतां फाटी हाच्या शुभ वर्तमानेक जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणू येत? देखून आमी जेजूक म्हणजे हांवें मनशा रुपार या पिंतुरा रुपार मुखार कित्याक दवरचो? खाली ते पिंतूर जेजू म्हळ्यार मनीस न्ही. मनीस जावन आयिल्ल्या जेजूक कित्याक म्हाका पिलिपाक कितें म्हणालो? जाणें म्हाका पळयलां, मनशा रुपार पळयलां. कित्याक मनशा रुपार देवाचें संपूर्ण कांय जेजू थंय आसली की ना.
उतार काण दिता तुमकां कोलोसिकारां बरयल्या पत्रांत 1 मुनी सावंत आसतना बापाचें सारकें आनी स्वरूप संपूर्ण तरान जेजू थंय मनशा रुपार आसलें म्हणटा देवाचें उतार. Colossians chapter 1 and verse 19. देवाची सुकुशी अशी देवाची जाली, खुशी अशी आसली की ताचे थंय म्हणजे जेजू थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. पळय न्ही बापाची सगळी संपूर्णता इल्लीशी न्ही, 90% न्ही, 100%. बापाचें सारकें स्वरूप, बापाचें व्यक्तित्व संपूर्ण तरान सगळी संपूर्णता कोणा थंय आसली? वास ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. बिडार करनाशिल्ली. आनी कशी बिडार करनाशिल्ली? आवस्वर 2 वळून णव सांगता साक्षात तरान बिडार करनाशिल्ली. साक्षात म्हळ्यार दिश्चे रितीन. एका Colossians chapter 2 verse 9. कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैविक संपूर्णता साक्षात तरान बिडार साक्षात म्हळ्यार करता. कालें? साक्षात म्हळ्यार कितें? दिश्चे रितीन, हेरांनी तुमी पळोवच्या रितीन. देखून फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रां 2:6 सांगता न्ही, सैमान तो देव तरी त्या समाज संपन्नाक तो वळखलो ना. वय पळय ऐका Philippians chapter 2 verse 6. सैमान तो देव, सैमान तो देव म्हळ्यार बापाचो सैम, बापाचें सारकें, बापाचें स्वरूप, बापाचें व्यक्तित्व. आमी म्हणटा द नेचर ऑफ गॉड, द सबस्टन्स ऑफ गॉड, द एसन्स ऑफ गॉड. बापाचें वास बोल. सैमान तो देव तरी त्या समाज संपूर्णाक तो लब्धून रावलो सैम, ना. बापाचो सैम ताच्या थंय आसलो. आतां कूड पळय नाकात, कुडींत आसलें तें व्यक्तित्व, जिवीत. ह्या बापाचें सारकें मोगा रुपार गे, सता रुपार गे, उजवाडा रुपार गे, शांती समाधान रुपार गे, काकुलते रुपार गे, कालतेपणा रुपार गे, सादेपणा रुपार गे, भक्तीपणा रुपार गे, जाणव्या रुपार गे, या आत्म्या रुपार गे, या सता रुपार गे, ताजें तें आसलें संपूर्ण. देखून तुजें हांगा पिलिपा म्हणटा जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां. देखून सांग पावल म्हणटा न्ही, म्हाका क्रिस्त सवें कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही. म्हळ्यार अर्थ कितें? तो कोणा सारको जालो? क्रिस्ताचें सारकें आपणायल्या वरवीं पावलो कोणा सारको जालो. तशेंच तूं आनी हांव बापाचें सारकें आनी स्वरूप आपणायता तर आमी कोणाचीं जाता? आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं जेजूचीं, आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं जेजूचीं. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं. देखून जाय जेजू बरी. जेजू तें आसलें तें बापाचें सैम, व्यक्तित्व आमचें तें आयिल्ल्या वेळार आमी जाता देवाच्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें. देखून तांकां जेजू म्हणटा जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला. हांव बापा सोबे आसा आनी बाप म्हजे सोबे आसा. पळया हाजो अर्थ कितें? हांव बापा सोबे आसा, बाप म्हजे सोबे आसा म्हळ्यार अर्थ कितें? कुडींत गे, कुडींत गे. आतां सांगलें बापाचें सारकें आनी स्वरूप व्यक्तित्व जेजू थंय साक्षात तरान संपूर्ण तरान बिडार करना आसा. आनी जेजू म्हणटा बाप म्हजे थंय आसा आनी हांव बापा थंय आसा. देखून जुवांस म्हणजे 10:30 जेजू म्हणटा बाप आनी हांव एकच म्हणटा न्ही. John 10:30. हांव आनी बाप एकच. हांव आनी बाप एकच समासम. केदां हांवें तें त्रियेक देवाशांत दाखले दिल्ले आसात न्ही. हांव आनी बाप एकच, 1 into 1. आन्सर हांव आनी बाप एकच, 1 + 1 न्ही, 1 into 1. 2 ग्लासांतलें उदक एका ग्लासाक घाल्यार एकच, 2 जातात की 1 जाता? ह्या एका ग्लासांतलें उदक, एकांत आयस आसा आनी एक उदक आसा. बाप उदक म्हणचिता, जेजू आयस म्हणचिता. वट्टू घालें तांकां कितें जाता? दोगी आयस जातात की? फ्रिजान दवरल्यार आयस जातात, वतान दवरल्यार एकच जातात की ना? फ्रिजान दवरल्यार दोगी एकच जातात, आयस जातात. ह्या वतान दवरल्यार दोगी एकच जातात, उदक जातात. वय मू उकडल्यार दोगांयकी दोगी एकच जातात. कितें जातात? वेपार म्हणटा आमी. कितें जाता? पळया न्ही, एकलो असो एकलो तसो, दुसरो दुसरो वचना. हांव आनी बाप एकच.
तशें तांचें मिलान, तांचें संपून काय, तांचें व्यक्तित्व. देखून तो जेजू म्हणटा ताणें म्हाका पळयलां, ताणें बापाकी पळयलां. आनी हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे म्हजे आसा सवय आसा. हें तूं सत मानिनाय. साबार जाणांक ही कितें म्हणटात हें सत कळीत ना. हे जानवाय मात न्ही, हें सत तुवें आनी हांवें मानून घेसय. बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ते तेग न्ही, ते एकच. जेजू थंय बाप, जेजू थंय कितें म्हणटात पवित्र आत्मा, जेजू थंय तेगी एकवटांत. तांकां विंगड करूंक जायना बाब बीन, केदेंकच जायना. साबार जाणांक काल म्हणटात बियॉन्ड, काल म्हणटात अंडरस्टँडींग म्हणटा इंग्लिशान. आटापोंक जायना तसलें सत. पूण आमकां देवाचें उतरां मुखार तें समजता, बाप आनी हांव एकच. हांव तुमचे लागीं उलयतां ती उतरां म्हजेच तकीच हांव उलयना. बापच म्हजे सोवे रावून आपली कामां पळय चलयता. हांगा साबार पिट्यान सांगला, ताळो आपल्या सेवाकांचो संदेश देवासो, सर्गीतावन धाडलो ताणें संदेश मोगासो. ताळो आपल्या सेवाकांचो संदेश देवासो, सर्गीतावन धाडलो ताणें. हांगा जेजू कितें म्हणटा, हांव उलयतां ती उतरां म्हजेच तकी हांव उलयना. बापच म्हजे सोवे रावून आपली कामां चलयता. आतां हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत एक वळी एक ऐका. आदी म्हाका जायते फावटी देव उलयला. ह्या शेवटीच्या काळार कोण उलयला ऐका. आदी मागा परत्यान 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 आनी साबार तरांनी प्रावाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयल्लो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयला. आनी हांगा जेजू कितें म्हणलो, हांव उलयतां ती उतरां म्हजेच तकी हांव उलयना. बापच म्हजे सोवे रावून आपली कामां चलयता. देवाचे उतर हे म्हणटात कित्याक. जायते फुड्यान सांगलां आमी काल ताळो मात्र उलयता तो म्हणून. कित्याक सांगलां, येजूवांच्या पयल्या पत्रांत अवश्य 1:5 सांगता, आमी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. ऐका 1 John chapter 1:5. आमी ताचे तावन ऐकलो आवाज नाही, आनी तुमकां परगट शब्द करता नाही, तो संदेश हो. आवाज नाही, बास नाही, तो संदेश. ह्या संदेशांत कितें आटापून आसा, ह्या संदेशांत कितें आटापून आसा. देवाचो ताळो सेवकांचो, पूण संदेश देखून हरियपटी पयले वाचप जावन दी, दुसरें वाचप जावन दी. सुवार्थ वाचल्या उपरांत कितें म्हणटात, देवाचे ताळो सेवकाचो उतार. ओता देवाचे उतार बापाचे, ओता सर्गीचे, ओता देवाचे उतार बापाचे, ओता सर्गीचे, ओता सस्नाचे. देखून हांकां कोण उलयता म्हणलें गरजेचें न्ही. हांगा कोण उबो आसा म्हणलें गरजेचें न्ही. कोणा मुखांत्र कोण उलयता, कितें उलयता म्हणलें गरजेचें. आतां कितें शेवटीच्या काळार जायते फुडें प्रवाद्या मुखांत देव उलयलो, पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिपात, आपल्या पुता मारिपात तो आमच्या लागीं उलयला, आमचे लागीं उलयला आनी उलयता आनी उलयतलो भियेनाकात. काल एक कोणी म्हाका व्हिडिओ फॉरवर्ड केला. ऑस्ट्रेलियांत त्या भावान, तो मागण्यांत आसलो भाव, ताका ताळो आयकूंक मेळ्ळा. ते कितें ताळो म्हण हांव तुमकां उक्त्यान सांगना, कित्याक म्हळ्यार तें सांगूनच. पूण ताणें ताळो आयकलो मात्र न्ही. ताका देवान आयका सारकें ताणें आयकलो खंय तो ताळो. कोण मुखलो प्रधानी जाता आनी तो मागीर ताका कितें पळय सूख आसा आनी ताका मागीर कितें पळय जातलें म्हणल्या भशेन देवान सीदा ताका आयकशें उलयलो खंय. तो एक व्हिडिओ म्हाका काल फॉरवर्ड केला. ताचे खातीर प्रत्येक जाणां माग असले कश्ट ताका येतले मात न्ही. ताच्या मुखल्या जिवितांत ती ताका मुखारसून व्हरूंक सोडची नात म्हणून. ताचे खातीर मागा म्हणून. इवन साबार पटी भाव म्हणून सम्याला कडेन देव उलयलो की ना. कितें म्हणून सामुएल सामुएल म्हणून उलो केलो की ना. कितले फावटी. आनी माने सामुएल कितें म्हणालो, उलय उलय सोम्या, आयकत आसा कर तुजो हा, उलय उलय सोम्या, आयकत आसा कर तुजो. मागीर उलयता.
देव सभा रितीने उलयता हांगा तुका आतां शेवटीच्या काळार पुता मुखांत उलयला वय मू आतां तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन देव कशें उलयता ताच्या उतरां मुखांत उलयता सेवेंत आसले कोणी आसून दीत देवाचें उतर तेंच तें बदलना ना देव तुका संदेश दितना तो संदेश बदलना स्वताचो संदेश सगळ्या संवसारा परगट जायचे कोणा मारिपात तो परगट जाता हांव आनी तूं आमी नेना पूण परगट जाल्यार देव तुका कळयता देखून हांगा जेजू कितें म्हणालो हांव तुमच्या लागीं उलयतां ती उतरां म्हजेच तकीच हांव उलयना बापूस म्हजे सोवे रावून आपले कामां चलयता पळय न्ही तर आमकां सामी बापाच्या हातान घाल्यार आमकां सामी सोमी हांव फावो न्ही जाल्यार तुका खुशी आसा जाल्यार आतां देव धाडूंक खुशी व्हरता न्ही तेन्ना इजाय कितें म्हणटा इजायाच्या बुकांत 10:6 आनी 8 कोणाक धाडू हांव म्हणून देव सांगतना इजाय कितें म्हणटा आयका आयजाय 6:8 तेन्ना सर्वेस परसो ताळो हांवें आयकलो ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडू आमच्या पासून कोण वेतलो देखून तुवें खाली खुशी व्हेल्या प्रो सोमी तूं खुशी व्हरता जाल्यार हांव तयार आसा तूं खुशी व्हरता जाल्यार हांव तयार आसा न्ही हांव तयार आसा तूं खुशी व्हरना व्हर म्हाका खुशी आसा म्हणून येवन हांगा उबें रावल्यार मागीर हांगा जायना सोमी हांव खुशी व्हरता हांव तयार आसा तुवें खुशी व्हेल्यार मेल्ल्या उपरांत म्हणा नाका तुजी खुशी जावं जीव आसतना सोमी तुज्या सेवे खातीर हांव तयार आसा तुवें खुशी व्हेल्यार पळय तुमकां तुमी तशें खालत्यापणान तुमकां तुमी ताज्या कुशेक खालते मान घालून समर्पण करा ताणें खुशी व्हेल्यार तेन्ना जेजू म्हणटा बाप मेजता आनी बाप उलयता मुखार आयका हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा म्हणून हांव सांगता तें तुमी सत माना न्ही जाल्यार ही कामां पळोवन पुणी मनशाक साथ दी म्हणजे थोडे पुटे अशें सवाल आमकां उपजाचे मनीस जाल्ल्याक आमकां साथ दे न्ही पूण देवाक साथ दिवय की न्ही देवाक साथ म्हणल्यार आसाय थोडे पुटे हांव विचमीत पावता ही ल्हान भुरगीं अशें गायन करून कशें शकतात ही ल्हान भुरगीं देवाचे उतर कशें दिवंक शकतात तेन्ना हांवें चिंतचें सडन देवाचे उतर येता किर्तन 22 आनी 3 कितें म्हणटा आयका Psalm 22:3 तरी तूं पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतेच्या सिंहासनार तूं बसलाय किर्तन 8 मनकुल्यांच्या तोंडांत 8 आनी 2 किर्तन 8 आनी 2 वास ल्हान भुरग्यांच्या आनी दुधाच्या बाळांच्या तोंडांत तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय पळय न्ही थोडे हांवें चिंची कशीं ल्हान भुरगीं सुमार हांवें ल्हान भुरग्यांची मागणी आयकल्यांत ल्हान भुरग्यांनी गायन करचें आयकलां ल्हान भुरग्यांनी देवाचें उतर दिवचें आयकलां देखून हांव थोडे फावटी विस्मीत पावतालो तुमी हें कसलें देणे मागीर देवाचें उतर म्हाका आयकूंक मेळ्ळें कितें तें पत्त्यान वास ल्हान भुरग्यांच्या किर्तन 8:2 आनी दुधाच्या बाळांच्या तोंडांत तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय देखून आमी देवाच्या कुशेक कालती मान घालता ल्हान भुरग्यां बरी जाता देव त्या दाळ विसरून काडटा आमी विजमीत पावता हार मोरू येना हांकां कांय शिकप ना हांकां शिसांक शिकप आशिल्लें न्ही पेद्रूकान ताज्या सांगात्यांक शिकप आशिल्लें पूण कित्याक केल्लें तांणी न्ही उलयल्लें तें न्ही तांचे मारिपात देवान तांकां दिल्लो तो पवित्र आत्मा उलयल्लो पवित्र आत्म्याचें देणें तुका दिल्ल्या वेळार उलोवचें तुवें न्ही भाव भयणीनो पवित्र आत्मा उलयता लुकास वांजेला 12 आनी 12 लूक 12:12 तुमी कितें म्हणा जाय तें त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतालो पळय हांगा आतां जेजू कितें म्हणटा आतां फाटी आत्तां वाचयल्लें जेजू थंय कोण आसलो बापाचो आत्मा आसलो पवित्र आत्मा आसलो न्ही आयका हांव बापा सोवे आसा बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा म्हणटा जेजू मनीस जाल्यार जेजू थंय बाप आसलो जेजू थंय खंयच्या रुपार सता रुपार उजवाड रुपार शांती रुपार आत्म्या रुपार मोगा रुपार कुरपे रुपार सक्ते रुपार
काकुलते रुपार कळतेपणा रुपार साधेपणा रुपार भक्तीपणा रुपार देवाचें सगळें व्यक्तित्व जेजू थंय आसलें. जेन्ना पवित्र आत्मा तुजे थंय येवन रावता भाव भयणीनो, हर एक काम पवित्र आत्मा करता. तुवें करचें न्ही तें. जानवाय दिवची कोणें, बोळ दिवचें कोणें, सकत दिवची कोणें, खुरपा दिवची कोणें, सत कळीत करचें कोणें, उजवाड दिवचो कोणें, तुका सोलोवचें कोणें. पळया न्ही, ही काणी न्ही, ही काणी न्ही. देखून जेजूच म्हणटा बापूच म्हजे सवे रावन आपली कामां करता. हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा म्हणून हांव सांगता ते तुमी सत माना. आतां मरये थंय रावन कामां केल्लीं कोणें? जुजेन गी मरये थंय आसून कामां केल्लीं कोणें? लोकांच्या वांजेलांत हें कशें साद म्हणटा न्ही गी मरी वैग मू तेदा बुडवो कितें म्हणटा तिका? लूक चॅप्टर 1 and verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. आळे पळया न्ही, देवाक आसा जालें कितेंच ना म्हळ्यार देवा आसा पवित्र आत्म्याक आसा जालें. देव पवित्र आत्म्या रुपार तुजे थंय बिडार करता जाल्यार ताका सक्कड शिसां थंय येवन पवित्र आत्मो बिडार करतना शिसां मुखांत ताणें आपलें राज प्रगट केलें गी ना. मागीर जेजूचें काम ताणें मुखारसून व्हेलें गी ना. देखून हांगा बापूच म्हजे थंय रावन आपलीं कामां करता म्हणटा जेजू. देखून आमी सोडीचे पवित्र आत्म्याक सुम्या तूं कुशी वेल्यार मरयेन तिकाच ताणें समर्पीत केलें. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय त्या दाळा पवित्र आत्म्यान तिका आपणायलें आनी तिजे मारिफात देवाचें योजन जेरेक आयलें. देखून ना तूं हांव सोडिना म्हळ्यार जेरीक तुज्या मुखांत येना. हांव केवल एक चरणदासी म्हणटाय जाल्यार हाज्या पयलीं म्हणजे शिकोवण्यात हांवें सांगलें न्ही गी हांवें तूं आमी जायचे दासा न्ही बॉस. सोम्याच्या सेवेंत नावेल्लारू दासारू बॉसारू अल्ला. जेन्ना आमी बॉस जाता तूं मागीर तेंच बसताय. पळय वगिनी पळय काम मुखार वचना. जेन्ना तूं दासा जाताय दासा म्हळ्यार सेवाक जाताय. तो त्या सेवाका मुखांतर कशें जेजू जालो सेवाक सरस्प्रसो सेवाक म्हणून जाय म्हणटा न्ही गे त्या सेवाका मुखांतर सगळें देवाचें कार्य संपतलें गे ना. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या खालत्यापणा वरवीं आमी कितले पुटी कितले आमी दासा जाता म्हळ्यार सेवाक जाता. तितलें पवित्र आत्मा तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय येवन काम करता बिडार करता. सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता ती कामां करतलो. म्हळ्यार अर्थ कितें? म्हजे थंय आसलो पवित्र आत्मो ही कामां करूंक शकता जाल्यार तोच पवित्र आत्मो तुमचे थंय रावन काम करूंक शकता की ना? अर्थ वो तसो बापाचो आत्मो जेजू थंय आसलो तसो आत्मो आमचे थंय येवन बिडार करता जाल्यार तसो आत्मो आमच्या मारिफाती तीच कामां करूंक शकता. सर्गीचे राज प्रगट करूंक शकता. मात्र न्ही देवाक महिमा हाडच्या रितीन आयकलां तुमी पवित्र आत्मो कोणा विशयान सांगतलो? स्वताचो पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण स्वता वन पायतलो. जॉन 16 verse 13-14. जॉन 16 13-14 कितें म्हणटा? स्वताचो पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण स्वता वन पायतलो. तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना. आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसा त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. तुमकां फुडें व्हरतलो मुखार घडच्यो संगती सांगतलो न्ही आदीं घडिल्ल्या विशयांत. पवित्र आत्मा आमकां मुखार कितें घडोवंक आसा व्हडलच्या शिकोवन तुमी आयकलें आमी तयार जावंक जाय सोम्याक मेळोंक सर्गीच्या राजाक. पवित्र आत्मा आमकां तयार करता न्ही संवसारी जिणेक. एक तुमकां कळाचें पवित्र आत्म्याचें काम तुका आनी म्हाका आमकां तयार करचें सर्गीच्या राजाक न्ही संवसारी जिणेक. संवसारांत जायते सेवाक आसा तुमकां संवसारी जिणेक तयार करतात. तें पवित्र आत्म्याचें काम न्ही. पवित्र आत्म्याचें काम तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण स्वता वन पायतलो. मात्र न्ही तुका आनी म्हाका आमकां फुडें घडच्यो आसल्यो संगती सांगतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्म्याचें कामूच तें. कशें पुतान बापाक महिमा दिली पवित्र आत्मो पुताक महिमा दितलो. देखून आमी म्हणटा सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्या उजवाड पाव. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्या उजवाड पांखय.
कितले सोंपें पळया देवाचें उतार. आमी खाली देवाचें उतार आयकून सोमिया तुवें खुशी वेल्यार तस पवित्र आत्म्याच्या देण्या मुखांत तिस्स सेवा करूंक तूं कसो बापा कालतो जालोय तुजे मारिपात बाप उलयलो देखून म्हज्या मारिपात तसो पवित्र आत्मा उलोवन हेरांक बापाची तुजी वळख दिवन तुका महिमा दिवचे बरी कर म्हणून आमी मागोवंक शकता. आनी बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक म्हजे नावी तुमी कितें विचारले री. हांगा जेजू सांगता पळया न्ही बापाची महिमा परगट जायची. पोरच्या शिकोवणेन ताणें सांगलें जो संवंजेला वचो 15 आनी वळ 8 तुमी येतेश फोल दिल्ल्या वरी बापाक महिमा जातात म्हणून. ऐका जॉन 15:8 तुमी यथेश्ट फोळ दिवन तुमी येतेश फोल दिवन म्हजे शीस म्हणून दाखोवन दिल्ल्या जेजूच्या आमी जेन्ना शिस्त जाता तेन्ना म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. बापाक जाय तेंच. आतां हांगाय आमकां आतां देवाचें आयकलें आपण तुमी कोणाचे शिस्त जे तुमी जेजूचे शिस्त जाताना आमकां संतोश वय की न्ही आमचे आमकां उल्हास कितें तुमची खाणीक गी तुमी सगळ्यान देवाचें उतर आयकून जेजूचे शिस्त जाल्लें जायचें तेन्ना कोणाक महिमा जातात बापाक महिमा जाता. तें पळोवचे भाग आमकां मेळ्ळ्या पुरो तें भाग बापाक महिमा जाल्ली. हांगा जेजू तेंच म्हणटा कितें म्हणालो तुमी येतेच फळ दिल्ल्या वरवीं म्हजे शीस म्हणून दाखोवन दिल्ल्यान म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. आनी हांगा जेजू कितें म्हणालो आतां फाटी शुभ वर्तमानीक पुता मारिपात बापाक महिमा जातात म्हणून. ऐका बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक म्हजे नावी तुमी कितें विचारले री हांव तें तुमकां दितलें. निमान श्वास पर्यंत जेजू मारिपात बापाक महिमा जाली की ना जालें की ना. तुजे मारिपात म्हजे मारिपात बापाक महिमा जायचे भाव भयणी न्हू. आज तुज्या म्हज्या आमच्या जिविता मारिपात तुजे मारिपात म्हजे मारिपात हेरांक जेजूची वळख जाल्ल्या वरवीं बापाक महिमा जातात. त्या खातीर जिये ज्या खातीर वावरा सोम्या तुका महिमा जावं. खाली महिमा महिमा म्हणल्यार गायन केल्ल्यान न्ही सोम्या तुजी वळख हांवें आनी जायते रोडोले सांगलें न्ही भाव गुटमाच्यांक दिवन तुजी वळख दिवन तुज्या एकवटान तांकां काडलें तेन्ना बापाक महिमा जातात. तो संतोश. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही की जाकोबाचें पत्र कितें आवस्वर 5 आनी वळ 19 आनी 20 जेम्स चॅप्टर 5:19-20. म्हज्या बाबा भयणीनो तुमचे भितरलो कोण एकलो सताच्या वाटेतावन पयस सरत पळय कितें म्हळ्यार अळे तुमी कोणी सताच्या वाटे पयस सरल्यांक सताच्या वाटे फाटी हाडिल्ल्या वेळार आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत जाल्यार तो इतले जाणा जावं जो कोण पातकी मनशाक सूख वाटेतावन पाटी हाडटा तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता. आनी ताका कोणा महिमा जातात. एका पातक्याच्या परतवणे थंय खंय संतोश. लूक 15:7 कितें म्हणटा एका पातक्याच्या परतवणे थंय खंय संतोश. सरगार हांगाय वाट चुकलेल्याक तूं पाटी हाडलेल्या वेळार केवळ ताका मात तूं पाटी हाडटाय न्ही. कितें वाचलें तुवें जेम्स 5 मुखार. तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता आनी जायत्या पातकांचे बोगसाणे जोडता. पळया न्ही आत्मोय वाटयलो ताणें मात न्ही पाटी हाडलेल्याची पातकां बोगसाली म्हळ्यार दोगांयकी बचावी. महिमा कोणाक दुनियांत बचाव जाता महिमा कोणाक. आतां तुजे मारिपात म्हजे मारिपात आमचे मारिपात जायत्यात मे बचाव जाताना महिमा म्हाका गी महिमा कोणाक बापाक. हांगा पुता मारिपात सगळो संवसार बचाव जाता महिमा बापाक. देखून जेजू मारिपात बापाक महिमा जाली. देखून हांगा जेजू कितें म्हणालो बापाची महिमा पुता मारिपात परगट जावच्या खातीर. म्हज्या नावी तुमी कितें विचारले री हांव तें तुमकां दितलो. आतां कितें विचारीचें आमी इतलें आयकलां उपरांत आमी कितें विचारी बापाक महिमा जावचें विचारीचें की आमकां जाय जाल्लें विचारीचें. हांगासर आमी चुकता आमच्या मागण्यांत. आमी कितें मागता जर सोमिया म्हाका तुवें तुजी वळख दिल्ल्या बरी हेरांकी तुजी वळख जावन हांवें तुका स्विकार केल्ल्या बरी हेरांनी तुका स्विकार करून बापाक महिमा जावं हें मागाने जेजू म्हाका कोको दी मेमेंदी मोगान तुज्या कोको मेमे खातलो पापो दिल्लो नेस्तलो मोगान तुज्या ही मागणी नाका ती ल्हान भुरग्यांक आजी खाते ती बरी आजी खाते. आज 10 जाणांनी तशेंच मागोवंक शिकल्यात. जेजून शिकयल्या मागण्यात आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव
ते मागणे ताजें नांव पवित्र जायचे त्या पवित्र नांवाक हर एकल्यानी वळखा जाय तुजें राज ताका आमी पवित्र म्हणून वळख काडल्या वेळार ताजे बरी आमी पवित्र जाल्ल्या वेळार ताजे राज आपशंत येवन तुजे ते म्हजे ते आमचे ते येवन बिडार करता जसो तुमचो सर्गीचो बाप भाग्यवंत तुमी जाया भाग्यवंत वय मू जसो हांव पवित्र तुमी जाया पवित्र हांव आनी तूं आमी पवित्र जाल्यार ताचें सारकें स्वरूप ताणें बसयलेलो पवित्रत्व आमचे ते येवन बिडार करता गिना आमी तेदाळ ताजीं भुरगीं जाता गिना तेदाळ ताजें राज आमचे ते येवन आसा जाता गिना मागीर देवाचें राज म्हळ्यार कितें पवित्रत्व म्हूण दिता तो संतोश शांती नीत समाधान वय मू पवित्रत्व आमचें तें येताना आपशें तें राज आमचें जाता शांती तुजी नीत तुजी संतोष तुजो उल्हास तुजो मोग तुजो आनी तेदाळ महिमान जातात तुजें थंय पवित्रत्व आसा जाल्यार तूं मनशाक महिमान दिवंक वचना संस्थाक महिमान दिवंक वचना बापाकच महिमान दिताय पुताकच महिमान दिताय पवित्रात्म्याकच महिमान दिताय तुजें सगळें जिवीतच जाता महिमा बापा पुता पवित्रात्म्याक हांगा जेजू तेंच म्हणटा तुमी कितेंय म्हज्या नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो पळयात न्ही ताज्या नांवान म्हाका वडोवल्यान सांगलें आजून पर्यंत म्हज्या नांवान तुमी कितेंच हांगा जेजू कितें म्हणटा कितेंय तुमी म्हज्या नांवान सभा जाणांनी आतां पळया न्ही आमी चड फावटी चीत दिना हर एक मागणी आमी करता मिसाच्या बलिदानांत कितली प्रार्थना आसात प्रार्थुया म्हणून सुरवेर आसा बेटन उपरांत परतून प्रार्थुया म्हणून आसा वय मू पवित्र प्रसाद जाल्या उपरांत परतून प्रार्थुया म्हणून आसा वय मू परतिया न्ही साबारदानाक परतिया बाजलां आतां आनी एकूच परतिया आमी जातात वय मू ते निमाणे हें आमी मागता कोणाच्या नांवान हर एक मागणें आखेर जाता कोणाच्या नांवान आनी जेजून कितें म्हणा म्हज्या नांवान तुमी कितेंय म्हज्या नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो ताज्या नांवान मागचें ताज्या मोगान मागचें ताका वळखून मागचें ताज्या माना खातीर मागचें ताज्या महिमे खातीर मागचें आतां आमी पळया जो समजला असो 15:7 कितें म्हणटा जेजू कितें म्हणालो जॉन 15:7 कितें म्हणालो तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार काय वर ताज्या नांवान मागल्यार पावना म्हजे थंय तुमी रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार कितेंय तुमी मागी देखून खाली एकच नांवान मागल्यार मेळटा म्हळ्यार पावना म्हजे थंय तुमी रावात म्हजे उतार तुमचे थंय रावल्यार म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागशात तुमकां तें मेळटलें केवल हें आमी मागता तुज्या नांवान म्हळ्यार पावना आमी जेजू थंय आनी ताजें उतार आमचे थंय आसा जाल्यार मात्र आमी जेजूच्या एकवटांत आसा तर आनी ताजे उतार आमी स्विकार केला तर आमी कितेंय मागल्यार तें तुमकां मेळटलें वय मू आनी कशें मागचें आमी जो म्हणजे असो 15 आनी 14 आयका केवल ताज्या नांवान मागल्यार पावना हे आमी ताजे थंय आसा म्हणून पातयेवन ताजे उतार आमी सत मानता म्हणून मागल्यार पावना आयका जॉन 15:14 हांवें तुमकां फर्मायिल्लें तुमी करशात जाल्यार जॉन 14:15 जॉन 14:15 तुमी म्हजो मोग करता हें गरजेचें तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागता पळया जेजू कडेन मागची गरज ना जेजू बापा लागीं मागून आमकां दितलो म्हणटा देवाचे उतार तरी खंयचें गरजेचें आमी जेजू लागीं मागचें गरजेचें की या जेजू मोग करता ताजे उपादेश पाळचें गरजेचें देखून जेजू लागीं मागच्या वनी चड जेजू मोग करचो आनी ताजे उपादेश ताजे उतार पाळचें चड गरजेचें आनी त्या दाळ आमी जेजू कडेन मागची गरज ना जेजूनच बसयलां कितें बसयलां तसो तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर बापा लागीं मागतलो म्हळ्यार समजून घ्या न्ही भाव भयणीनो जेजू मोग करा ताजे उपादेश पाळा उतार स्विकार करा आनी तुमी ताजे कडेन मागचें काय देखून हांवें सांगलें 30 वर्सां जावन हांव मागोवंक वचना खाली थोड्यान म्हाका फोन केलो फादर तुमकां मेळोंक जाय ना तूं पयलीं मागण्या की सकाळीं 8 सावन 4 पर्यंत मागण्या की ताका मेळची चड गरजेचें न्ही म्हाका म्हळें आज एकली भयणी म्हणून तुमचे नंबर दिला फादर फोन म्हणी केलो की ना करूं ना न्ही हांवें सांगलां केदो तो हप्त्या मदें फ्री आसता ना हप्त्या मदें फ्री आसल्यार तुमकां मेळोंक हांव फ्री ना भिनाकात म्हजें काम करूंक हांव फ्री आसा कित्याक म्हळ्यार म्हाका हें गरजेचें पयलीं हांव मेळटालो
मागीर म्हाका सोम्यांत दाखोवन दिलें ते तुका मेळूंक येतात म्हाका मेळूंक येना तुका तांची वळख आसा तांकां तुजी वळख आसा पूण तांकां म्हजी वळख ना म्हणटालो जेजू. म्हजें काम तुमकां ताची वळख करून दिवची. ताजी वळख करून दिल्ल्या उपरांत तुमी ताजे कडेन सिदा वचून विचारचें तो तुमकां तितलें म्हजें काम. तुमी म्हजी वळख केल्ल्या उपरांत ताका ताजी वळख नासल्यार हांवें ताका विचारल्यार तो दिता तुमकां. सांगा आब्रामान मागलें ना सोदोम आनी गोमोरा खातीर देवान दिले. कित्याक दिले? कित्याक दिवंक ना? आब्राम सोदोमाक वळखलो वय सोदोमाच्या लोकांक देवाक वळखलो पूण सोदोम आनी गोमोराचो लोक देवाक वळखलोय. ह्या आब्रामान सोदोम आनी गोमोराच्या लोकांक देवाची म्हणी वळख करून दिल्ली. एखादा आब्रामान म्हण तांकां वळख करून दिल्ली जाल्यार देवाची काकळू तांकां लाभती आसली. देखून आज हें गरजेचें तुवें आनी हांवें हेरांक ताची वळख करून दिवचें. देखून हांवें व्हडो जेजू म्हण कोण म्हाका वळखता तो म्हाका धाडलेल्याक वळखता. देखून आज भाव म्हण तुजें आनी म्हजें आमचें हर एकल्याचें काम व्हडोलें हांवें सांगलें. हांवें कशें नातानेलाक फिलिपान आंद्रेस अशें हाडलो आंद्रेन फिलिपाक नातानेलाक जेजू अशें हाडलो. देखून म्हजें आनी तुजें आमचें काम जेजू अशें हाडचें. तांणी जेजूक वळखून जेजूचेर भावार्थ भरोसापाती विश्वास दवरून तांणी जियेचें. आनी त्या दाळ जेजू मोग केल्ल्या वरवीं ताजे उपादेश पाळिल्ल्या वरवीं जेजूच मागोवन दिता तुका कितें जाय तें. आनी तो कितें मागतलो? बापा लागीं मागोवन तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सोवे सदां काळ रावतलो. सदां काळ रावचो दितलो तुका एका घडयेक न्ही. देखून जसो हांवें मोग केल्ल्या वरवीं ताजे उपादेश हांवें पाळिल्ल्या वरवीं म्हणजे सांगात सदां काळ रावंक ताणें म्हाका दिला एक कोण मजतदार. हांव धैर्यान सांगता एका दिसाक न्ही एका घडयेक न्ही हांगा देवाचे उतर दितना मात तुमी चिंते नाका पवित्र आत्मा म्हजे सवय आसा. सदां काळ म्हजे सवय रावच्या खातीर ताणें बापा लागीं मागोवन दिला. तो तुमचे सदां काळ रावतलो. तो सताचो आत्मा त्या सताच्या आत्म्याक एक देण्या रुपार ताणें दिला. देखून तो सदां काळ आसा भाव म्हणून चिंते नाका. हांगा उबे रावन तुमचे लागीं उलयतना मात तो आसा. हर एक काम करतना तो आसा. देवाचें उतर वाचतना तो आसा. सगळें कळीत करूंक कितें तुका घुसपट गुंदळ जाल्यार तक्षण हांवें सांगलें न्ही गी सोमी हें कशें साद्य. ल्हान भुरग्यांत हांव न्हू ल्हान भुरगीं अशें गायतात. ल्हान भुरगीं अशें देवाचें उतर दितात. ल्हान भुरगीं अशें कशें तें साद्य. पवित्र आत्म्यान दाखोवन दिलें. देव ल्हान भुरग्यांच्या तोंडांतल्यानी ताका स्तुती जावचें बरी करता म्हणून. मात ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत तुमी सर्गीच्या राजांत रिक्षी नात म्हणून जायतें आसा देवाचें उतर. पवित्र आत्मा उगडासा काडटा मात न्ही तुका उगडापें करता. आनी माने 14वी वळ जॉन 14:14 तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. देखून मागा. देखून हांकां कांतार आसा न्ही गे सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय. सगळ्यांक तर तूं कितें जोडताय. सगळ्यांक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय. सगळ्यां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडता. मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां वेगी वेगी. मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां वेगी वेगी. दिता आमकां सर्गीं देणी पायता आमकां सर्गीं घरी. मेळटा आमकां सर्गीं देणी मायता आमकां सर्गीं घरी. सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय. सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय. सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय. शांती जोडतात तर तूं कितें. लुका संवंजला वचो 11 कितें म्हणटा एका लूक चॅप्टर 11:13. लूक 11:13 कोटे जावन आसो न्ही तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू आवय बापायले कडेन मागतना तुमकां जाय कितें जाय म्हणल्यार आवय बापाय कळीत आसा वेगळी खाण दितात न्ही. कोटे जावन आसो न्ही तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जाय. देवचो तो परत परत उडास करता. मागा तुमी त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर. दुसऱ्यांनी मागा नाका तो संवसारी वस्तू. सभा जाण आमी कुडीच्यो गरजो मुखार दवर मागता. देखून तें गरजेचें न्ही. आपणा लागीं मागतल्यांक कितें कितें मागा जाय हांवें तुवें आमी
वास्तीवळ निमानीवळ तर सर्गींचो बाप सर्गीचो बाप आपणा लागीं आपणा मागते लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्म दिना जायत येन देणे मागा भाव बहिणी तो पवित्र आत्म्याचे देणे तुम्ही मागा आणि ते तुमकां आनी ते केदाळ मेळटा जसो मोग केल्या वरी ताजे उपादेश पाळयल्या वरी वय मग ते तुमकां मेळ्ळें तर सगळ्या तुमच्या जिवितांत मागीर दुसऱ्यांक खंयचें मागचें गरज ना कित्याक तोच पवित्र आत्मा तुमचें तें आसलो पवित्र आत्मा देवाच्या आत्म्या लागीं मागतलो रोमन्स चॅप्टर 28:26 रोमन्स 28:26 कितें म्हणटा पवित्र आत्मा तुमचें तें आसा जाल्यार मागीर तुमी मागची गरज ना ह्या देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तूं वावर करतना कितें तुका गरज आसा तुजें तें आसलो तो पवित्र आत्मा तुका कळीत नासलेल्या बरीच बापाच्या आत्म्या सो मागतलो म्हणटा ऐका रोमन्स 28:26 सॉरी रोमन्स 8:26 रोमन्स 8:26 तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमच्या अस्कत काय आमकां आत्म्याचो आदार आसा आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोसो आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती पळय करता आनी तुजी अस्कत काय देव जाणा देखून तुका बळवंत करच्या खातीर शिसांत कितें आसलें बॉळ आसलें गे जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां बॉळ केदाळ मेळ्ळें तांकां धैर्य केदाळ मेळ्ळें तांकां जानवाय केदाळ मेळ्ळें तांकां सुडसुडाय केदाळ मेळ्ळें तांकां सांगा उसवाड केदाळ मेळ्ळो तांकां पवित्र आत्मा ताज्या पयलें ते भिवकुरे ताज्या पयलें ते बिजुडले ताज्या पयलें ते कितें खंयच्या की उपकारा पडनातले देखून आज पवित्र आत्मा तुका देण्या रुपांत दिल्ल्या वेळार मात्र तो पवित्र आत्मा तुका मागोवंक शिकयता आनी तो पवित्र आत्मा आमचे ना जाल्यार आमी उठराशे जाता एक एकल्याची मागणी एक जाता देखून विनवणी करची आमी न्ही विनवणी करची पवित्र आत्म्यान परत्यान वाचती वळ रोमन्स 8:26 आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें कितें मागचें कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोसो आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता बरें का भयणीन म्हाका काल न्ही पर सुमार एक वर उलयली ती भयण न्ही ती पुराय तूं भाशेंत कितें म्हणटात भाशेचें देणें कशें जोडचें तरबेती दितात भाशेचें देणें पवित्र आत्म्यान दिवचें कोणें तरबेती दिवंक जायना भाव भयणीन देणी पवित्र आत्म्याची ती पवित्र आत्म्यान दिवची कोणाक खंयचें देणें दिवचें तें तुज्या हातान ना म्हज्या हातान ना आमच्या कोणाच्या हातान ना तें पवित्र आत्म्यान दिवचें न्ही गिफ्ट ऑफ टंग्स कशें मागचें म्हणून ते शिकयतात म्हणून कोणें शिकोवंक जायना देवाच्या वस्तार कशें दिचें म्हणून कोणें शिकोवंक जायना देखून ह्या भावांक कोणीय सारला सुमार जाणां म्हणजे विचारलां म्हजे कडेन विचारलां फादर आमी थंय रावता आमकां देवाचें उतार दिवंक शिकया कोणाकय शिकयना कित्याक म्हाका शिकोवचें कोणाक शिकोवंक जायना तुमी बायबल कोर्स करून येवन हांगा देवाचें उतार दिवंक जायना तुमी दिल्यार तें कोणाक समजोवचें ना हें पवित्र आत्म्याचें काम पवित्र आत्मान तो तें तांकां शिकयतालो म्हणटा देवाचें उतार जॉन समजला 14:20 ऐका जॉन 14:26 जॉन 14:26 पूण म्हजे नांवे बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो पळय देवाचें उतार सांगता पवित्र आत्मा शिकयता भाव भयणीन हांव त्या सांगता म्हाका जें कितें आमी तुमच्या दोळ्या मुखार आसा हें सगळें करूंक पवित्र आत्म्यान शिकयलां सगळें पवित्र आत्मा शिकयता कित्याक जानवाय दिवची कोणें जानवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा जानवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन बर म्हाका तुमकां कळटा जेन्ना पवित्र आत्मा शिकयता आमकां कळटा आयकतानाच कळटा जेन्ना पळय तूं तुका तेंगे म्हणून कितें चिंतून उलयताय कितें सांगचें कितें मांडो करपयताय तें कळटा समजायचें तुमकां पवित्र आत्मा उलयतना कोणाक घुसपट गोंदळ ना तें सगळें समजोवच्या रितीन स्पश्ट उलो आयकलें न्ही कशें शिकयता तो रोमन्स 8:26 परत्यान वाच आसकान कितें आनी कशें मागचें कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें थोडे फावटी आमकां उतरांनी तें उसारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता
पवित्र म्हणजे काम ते पवित्र रक्षणच मागोवन धाडटा आनी आमच्याच बोळाचेर आमच्याच सक्तीचेर आमच्याच जानवाचेर आमी उबे रावल्यार मागीर आमी खंय एका घडयेक मात दुसऱ्या घडी आमी खाली झिरो देखून सो आयच्या पयल्या वचपांत आमी कितें आयकता तें गरजेचें भाव भयणीनो एकवटांत भायर सरा नाकात पयस सरा नाका म्हणटा देवाचें उतर कोरिंथकारां पहिल्या पत्रां 15 आनी वळी 1-8 ऐका 1 Corinthians chapter 15 verse 1-8 क्रिस्ताचे पुनर्जीवनपण आतां क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण जालां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो तुवें जियेजय जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणल्यार बरी पावलां समजता पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या एकवटांत तूं आनी हांव आमी आसा तर चक्कट साद ऐका भावानो हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उगडासाक हाडटा परत परत कित्याक उगडासाक हाडचें पडटा शिकोवण्यो मात्र न्ही ही देवाचें उतर आमकां परत परत आतां हें मात्र हांगा तुमकां जावं पुरो आमी शिकोवण्यो दितना परत परत तुमी आयकता आनी तुमकां बघता हें पयलीं आयकलां म्हणून तशें न्ही आतां हें आमचें काल म्हणटात तुमचें लितुर्जी कॅलेंडर पळयल्यार 2 वर्सां फाटीं पुराय वाचपाक रिपीट जाता 3 वर्सां फाटीं पुराय आयताराचें रिपीट जाता वय मू तुमकां गुर्तू पूण ती शिकोवन तुमी उडासात दवरल्या गी पण हांगा तशें न्ही हांगा देवाचें उतर परत परत आयकता आमचो भावार्थ गी आमचो बरोसो आमची पातयेन गी आमची जानवाय गी परत परत आमकां कितें करता उडासा काडटा मात जिवाळ करता वाडयता सडयता आमी सड आयकता ना देखून हांव आदल्या हप्त्यान हांवें कित्याक तुमकां बांयक सुद्दां दाखलो दिल्लो म्हळ्यार आतां परत सांगता आतां बांय ती कोंडल्या वय काल 4 फीट उदक भरलां 4 फीट उदक भरलें सोक घाला पूण सोक देंवोंक ना आतां 4 फीट मात उदक रावलां आनी जर तर तो सोक आमी देंवयता आज देंवयतात ते आनी एक 10 फीट मसाद देंवयता जाल्यार वयर आसलो दरी कितलें उदक भरता 10 फीट उदक भरता आनी ते 10 फीट उदक भराचें जाल्यार भाव भयणीनो पंदली माती आमी काण सकला देवाचें थळ कितें म्हणटात 5 मेळटा सारकी या कडाप मेळटा सारकी देवाची वय मू त्या वयल्यो जरी बरोवन कितलें उदक भरता कितलें आमी गुंड केलां भरता वय मू आतां गुंड करनासतना ती शेड माती तशीच सोड खाली 4 फीट दवरल्यार कितलें उदक मेळटा देखून तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीक जिणे ते तशेंच आमी देवाचें उतर आयकोन पोंदा कितें तुका आनी वचोंक सोडिना तें पळय काडूंक आसा आतां कितली शेड माती काडूंक आसा त्या उदका समेत जावं परत त्या दाळिल्लें उदक कोदळ जाता आनी परत भायर घालता वण्णी पूण वेळ येतलो सगळें नितळ जावन मागीर कडपी पातोर बांदून जाल्ल्या उपरांत बरें आसलें बरें नितळ उदक तें आसतलें 10 फीट गी कितलें आमी गुण केलां तितलें फीट वय मू परतून कोदळोंक ते पातोर सोडटा ते सोडटा ते ना तें थंयच उरता की ना तुज्या आत्मीक जिवितांत अशें जाय जे आत्मीक भांयो अशें आसा जे कितें तुजें सगळें जिवीत कोदळ येता तें पुराय खाडीचें आनी भायर उडयचें आनी कितें तुका बायली माती येवन पडटा जाल्यार ताका परतून बांदून हाडीच जाय देखून तो अधर्म्यांत तावन नश्ट्यांत तावन पातक्यांत तावन तुवें पयस जे म्हणल्यार अर्थ वो हे कितें वयरतावन पडटा जाल्यार आनी तुजें सगळें जिवीत कोदळ येता जाल्यार वयरी तुवें कित्याक बांदचें ताका वय बायन कोणल्या उपरांत कितें पागोर बांदतात कितें बांदतात बांयच्या चुत्ता काटे कित्याक बायलें मेळ्ळें उदक बांय भितर हें कित्याक तुका म्हाका आमकां बरें समजता त्याच भाशेन तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीक जिवितांत ती आत्मीक भाय आमचें भरल्या तर बायलें मेळ्ळें कितें हें अशें सुत्ता काठें बांदूंक आसा आनी तें काठें बांदता कोण उतरां वरवीं सथा वरवीं भावार्था वरवीं भरोशा वरवीं पातयेन वरवीं विश्वासपणा वरवीं जेजूच्या एकवटांत रावलेल्या वरवीं बायलें कितेंय मेळ्ळें आसलें भितर येना अशें ही दिल्ली सुवार्ता सांत पौल कितें म्हणटा हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उगडासाक हाडटा परत्यान आमी उगडासाक हाडटा ती तुमीच मानून घेतली आनी तांतू तुमी आतांय स्थिर आसात ह्या सुवार्तेंत स्थिर रावा सुवार्तेंत देवाच्या उतरांत तुमी थीर रावा ह्या सुवार्तेंत पयस सरा नाका म्हणजे कितली सुवार्ता तुमकां मेळ्ळी कितली सतां कितले मिस्तेर कितले गुट तुमकां उगड्या पेज जाल्यात कितली वळख तुमकां जेजूची जाल्या कितलो एकवटान तुमी जेजू आशिल्ल्यात त्या एकवटांत हांव न्हू तुमी भायर सरा नाकात पयस सरा नाकात म्हणटा सांत पौल कोरिंथकारांक बरोवन आनी हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिच्या वरवीं तुमी तारण जोडतेल्यात सांबाळूंक जाय भाव भयण आतां परगट जाता हांगा परगट जाता हरिका शुक्रासनार परगट जाता सांबाळीचें कोणें परगट करतले आनी सांबाळूंक जाताय आमी तुमकां दिवनूच वेता दिल्ली ती सुवार्ता सांबाळीचें कोणें त्या सुवार्तेंत हांव तुमी पयस वयचें न्ही ह्या ती सुवार्ता आयकोन तुमचो भावार्थ बरोवपाचें विश्वास आनी की घट करून घेवचें काम तुमचें
कोणाचें कितें आयकून बायलें आयकून संवसारी चिंता आयकून संवसारी उलोवन आयकून तुमी ह्या सुवार्थ जावन पयस वेचे न्ही देखून तातूंत थीर रावा नांतर जालें तुमचो भावार्थ निर्फळ जातलो. पळय न्ही भावार्थ निर्फळ. जर तर आमकां इल्लो तरी दुबाव आसा हांवें सांगचें इल्लो तरी दुबाव आसा ते सुवार्थेचेर देवाच्या उतराचेर हांवें सांगलें डावट यू आर आउट. थोड्यांक सुवार्थ आयिल्ल्या न्ही अशें कित्याक तशें कित्याक म्हणून तांचे चिंतपा प्रमाणे सुवार्थ न्ही देवाचें उतर सीद आसा सोंपें आसा स्पश्ट आसा भाव भयणीनो. आनी ह्या देवाच्या उतरां विरोध कितें तुमकां आयकूंक मेळटा आनी तें तुमी स्विकार केला जाल्यार तुमी मागीर सगळीं ओगडायल्ल्या बरीत तुमचो भावार्थ ओगडायल्ल्या बरी. आतां भावार्थ खंयच्याचेर होंदून आसा मनशांचेर गी या खंयच्या सेवकाचेर गी भावार्थ केदाळ उत्पन्न जाता. संदेश कोणा विशयान संदेश आयकल्ल्या नेमती जेजू विशयान संदेश आयकल्ल्या वरवीं न्ही कोण्या वरवीं कोणाच्या विशयांत. ही सुवार्थ सगळी सुवार्थ सगळं पवित्र पुस्तकच कोणा विशयांत पोरनो तेस्तामेंत जावन न्ही नवो तेस्तामेंत जावन कोणा विशयांत केवळ एका व्यक्ती विशयांत. दुसऱ्या तूं धर्मांत तांचे पवित्र पुस्तक आसात एका सेंट्रल व्यक्ती विशयांत न्ही. पण तुमकां हें समजायचें हें सत पुट्ट सत संपूर्ण सत म्हणल्यार हें तुमकां समजायचें. दुसऱ्या खंयच्या धर्मांत आसात तें तांचें सगळें धर्मशास्त्र कितें एका व्यक्ती विशयांत न्ही. पूण ही आमचें पवित्र पुस्तक हो पवित्र बायबल म्हणटा आमी केवळ सगळें संपूर्ण जालां एका व्यक्ती थंय. कोण तो देखून तूं जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता परत्यान आयकल्ल्या वरी तुजो म्हजो आमचो भावार्थ घट जाता. हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिलो तो संदेश हो. संदेश देखून हांगा संदेश प्रगट जाता. आमचो भाव डेनीस केदाळे मागता न्ही संदेश आमकां हांगा संदेश आयकूंक मेळटा न्ही राजकीय संदेश न्ही संवसारा विशयान संदेश सर्गीच्या राजाचे गोठो मिस्तेर सतां ससण्याच्या जिविताचो संदेश. जुवांच्या पयल्या पत्रान हो संदेश आमी तुका म्हणटा न्ही जुवांच्या पयल्या पत्रान वचो 1:1 एका जुवांव जेजू शिस कितें म्हणटा आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. हो संदेश तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत हाडून दिता. सोम्या तुजें उतार जिवीत दिता जिविता वाट म्हजी उजवाडायता धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळटा जिवीत म्हजें. आमी आतां तुमकां जिविताच्या शब्दा विशीं उलयता. तो आरंभात हांव नासलो तो आमी आयकला आमच्याच दोळ्यांनी तो पयलें तावन आसा भाव भयणीनो केवळ आतां सुरू जाला आमी चिंतचें नाका. आदीं तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उथार आयकून हांसोन आदीं तावन आसा पूण आमकां तो मेळोंक ना. आतां आमचें भाग मागीर 10 वर्सां उपरांत तरी आमकां आयकोंक मेळ्ळो हो संदेश जिविताचो शब्द. आनी ह्या शब्दा मारफत कितलें जिवीत आमी जोडलां. वडले भाव विजयन हांगा चलोन व्हरतना म्हळें न्ही त्या कंथारांचेर ताणें इल्लो नियाळ दिलो. आमची मनां नितळ जाल्यांत आमची काळजां पवित्र जाल्यांत आतां आमच्या दोळ्यांक दिश्ट आसा आत्मीक दिश्ट. आज आमची तोंडांत तावन स्तुती गायनां येतात मागणी येतात. मागणी आमच्या हातांक बोळ मेळ्ळां आमच्या हर एका कामांक फळ मेळ्ळां आमच्या पांयांक ताणें सांबाळून व्हेलां. आमच्या सर्वांची जिणेंत ताणें कितली सुफळ केल्या गी ना भोगना तुमकां. तुमी पयले त्या कचऱ्यांत आसात गी त्या किचडांत आसात गी त्या काळोखांत आसात गी भायर आयल्यांक गी ना कितून पर्यंत भायर आयल्यांक गी ना. मागीर आनी भायर येवंक आसा ती संपून काय जोडूंक आसा भावार्थान तीर रावंक आसा. देखून ह्या सुवार्थ तावन पयस सरनाकात म्हणटा सांत पावल. क्रिस्ताच्या एकवटांत जावन पयस सरनाकात. एकवटान रावल्या वरी मात आमी फळ दिता आदली शिकोवन आदल्या हप्तांत दाखवली सवय फांटो एकवटलेले बरी आमी क्रिस्ता एकवटल्या मात फळ दिता. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. हे खाली म्हजे खातीर न्ही जेजू मेलो म्हजे खातीर गे म्हजे खातीर म्हजे पासोद म्हजो जेजू कोरसार पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें हर एकल्या खातीर. हें हांवें मानून घेतलेलें वरी हांवें अशें गायन केलें.
तुम्ही मानून घेतला तर तुम्ही ते गायन करीजे तुझे खातीर तुवें म्हणाजे म्हजे खातीर म्हणून हांव म्हणटा आमचे बसत हाजे पयलीं सांगलें सगळ्यांच्या सर काळाच्या सर पातकां खातीर वय मू हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 12 हिब्रूज 10:12 पूण क्रिस्तान क्रिस्तान सर्व काळांच्या सर्व काळांच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें म्हळ्यार हांगा सांपाव तेंच सांगूंक सोदता तुवें सत मानचे जेजूक आनी तुज्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोडी जाय हांवें सत मानलेल्या वरून तुमची पातकां बॉक्सांत भाव भयणीनो आमी हर एकल्यानी म्हजे खातीर जेजून रगत वारयला म्हणून सन बांदी म्हजी पातकां न्हय बक्षिल्ल्यान म्हणून हर एकल्यानी तुमी सत मांदी जाय आतां फाटी कितें म्हणालो सांपावल कोरिंथकारांक पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो पातकां खातीर पयलीं आमी वळखून घेवचे आमी आतां पातकांत आसल्या पातकांत हांव सोडका दिवं संवसाराक पातकांत हांव सोडका दिवं संवसाराक सर्गीचो तो दारवटो आमकां भुक्तो केल सर्गीचो तो दारवटो आमकां भुक्तो केल्लो हालेलुया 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 वय की निंगे पळया आमी कितल्या पातकांत आसल्या कसले जिनी आमी जिवन आसल्या आज कोणें सोडयलां आमकां कसले भिरांत कावजेनी आकांत काळोख घेवन लज अमर्याद घेवन आमी आसल्या वय मू सैतानाच्या कितल्या घासांत पासांत आमी शिरकोन आसल्या गी ना कितल्यो वायट सोय आमकां आसल्यो गी ना वायट चिंतना वायट उलोवन आमचें तें आसलें गी ना पयलें पूण जेजून आज आमकां सोडयलां गी ना खंय ताण खंय हाडून पावयलां पळय कितलें आमकां नितळ केलां पळय देखून सर्वांक जेजू थंय मात्र आसा हें जिवीत हांव उलयल्या उतरावरी तुमी सवरून बेंडून नितळ केल्या कितलें नितळ केलां पळया तुका सांपाल बेस्टेंस सांगना वाचती वळ पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर मेलो ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो इस आतां जिवन जेजूच्या एकवटान आमी आसा तो आमच्या खातीर तो जिवन जावंक नातलो जाल्यार सगळी पुट्टुकाणी कोणी ताका सत मानतीनात आज आमकां जिवीत आसतें ना आसलें आज आमकां पातकाच्या बॉक्सांनी ना आसता आज आमकां शेवट कितें म्हणलें आमकां कळीत ना आसतें आसलें पळय गी हर एक उतार ताजें थंय सत जालां संपूर्ण जालां देखून आज जिवंत जेजू थंय आमकां जिवीत लाभला आनी मुखार केफासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टी पडलो आमकां ह्या आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिश्टी पडोना जाल्यार उतरां मुखार तो आमकां दिश्टी पडला गी ना सता रुपार मोगा रुपार उजवाड रुपार कुरपे रुपार सक्ते रुपार जनव्या रुपार बावडता रुपार सांगा म्हाका दिश्टी पडटा हर एक घडी आत्मीक रितीन हर एक घडी तो म्हाका दिश्टी पडटा जनव्या रुपार जावं दी सता रुपार जावं दी मोगा रुपार जावं दी कुरपे रुपार जावं दी शांती समाधान रुपार जावं दी उजवाडा रुपार जावं दी ह्या कालतेपणा रुपार जावं दी परत परत तो देवाच्या उतरा मुखांतर तो दिश्टी पडटा त्या जालो तो केपासाक आनी कोणाक दिश्टी पडलो उपरांत एकच पावटी 500 भावां 60 जाणांक तो दिश्टी पडलो जावं पुरो 500 जाणांक त्या दाळा आतां हांगा हर एका शुक्रारा सोनवारान इतल्या वर्सांत आमकां कितल्या हजारांच्या हजार लोकां लाखांच्या लाखां लोकांक तो दिश्टी पडला गी ना खंयची दिश्टी ती तुमी तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन चलतात आमी आमच्या भावार्थाच्या ह्या भावार्थाच्या दिश्टीन आज संवसारार लाखां लाखांनी करोडांक तो दिश्टी पडला आज आमच्या कुडीच्या दोळ्यान ताका आमी पळोवचें न्ही भावार्थाच्या दोळ्यान ताका पळोवचें आनी ताका सत मानचें गरजेचें ताजे एकवटान रावचें गरजेचें हें भाग तुका म्हाका आमकां देवाच्या उतरां मुखार सुवार्थ मार्गांत आमकां तें फावो जाला तांचे मदले 60 जण अजून पर्यंत जिवंत आसात पूण थोडे मरण पावल्यात पूण न्ही जेजूक तांच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयल्ले थोडे आसले ते त्या दाळच्या काळार पूण आतां ना आसात घेता कुडीच्या दोळ्यान पळोवची गरज आसा की जेजू न्हू तोमासा कितें म्हणलें तोमासा ते पळयलें देखून तूं सत मानताय न्ही पळयनासतना सत मानतले कितले आमी दोळ्यांनी पळयल्ले की आमी देवाचें उतर आयकून सत मानचे तर तोमासावानी बागी कोण
तोमास भागी तू आनी हांव आमी देवाचें उतर आयकून जेजूक वळखली सत म्हणटलें कितली भागी. आनी तांचे पैकी जेजूक तशें पळयनातलो केवळ आयकल्लो न्ही मानू तो कितें म्हणटा 8वी वळ शेवटी मोहिने भरती जायनासतना जल्माल्या बरी म्हाकाय तो दिश्टी पडलो. ताकाय दिश्टी पडलो खंय जावं पुरो तो दिश्टी पडना जाल्यार दिश्टी पडलो खंयच्या रिती ताका दोळे कुड्डे करून ताका दिश्टी पडलो. आयकूं ना तुमी सावल आसलो पावल केदाळ जाल्लो गोड्यार ताण पडिल्ल्या उपरांत ताच्या दोळ्यांची दिश्ट गेल्ली की ना दोळ्यांची दिश्ट काडली पूण बावरताच्या दोळ्यांनी ताणें पळयलो की ना जेजूक कोण सोम्या तूं म्हणालो की ना. जेजू कितें म्हणा ताका हांव क्रिस्त म्हाका तूं कित्याक तर खंयच्या दोळ्यांनी पळयल्लें सावलान जेजू खंयच्या दोळ्यांनी पळयल्लें जेजू सावलाक दिश्टी पडलो ताळ्या मुखांत्र उल्या मुखांत्र. देखून भाव भयणीनो आज तोच जेजू तुका आनी म्हाका आमकां परत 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 दिश्टी पडटा ताच्या उतरां मुखांत्र सुवार्ते मुखांत्र. ह्या जेजूक आनी की चड आनी चड सत मान ताका लागीं सरा ताजे एकवटांत रावा ह्या सुवार्तेंतल्यान पयस सरा नाकात जितले आमी ताजे सो एकवटता तितलो ताजो आदार आनी आशिर्वाद आमी जोडटा. देखून वस्तुभावार्थ वसुविश्वास इस्पतीन आमची आनी की चड आनी चड देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं वाडोवन दी आनी सोडोवन दी आनी सोम्याच्या एकवटांत रावलेल्या वरवीं आमचें जिवीत आनी की फळां बरी जावं दी मात्र न्ही आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. मुझ्या भावानो आनी भयण्यानो मुझ्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात तसलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपत शुभेच्छा दवा सर्विस्पोर मानून घे. सर्गीच्या भोवमोगाळा बापा तुजें उतार आज सत म्हणून मानून घेवन आज तुज्या एकवटांत आमी आसावन देखून तुज्या पुता जेजूच्या नांवान कितें मागलां तें सकट तुवें आमकां दिलां. जसो तूं आमकां विश्वासेर रावला तशें आमी सदांय तुका विश्वासेर रावूंक आनी सदांच तुजी कुशी पाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वारान सस्नाच्या देवा सर्व काळीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमकां दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळे रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपल्या हात विसरून ताणें कश्मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पावन ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थाळ्यान आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नामी येता ताकाचे ओ सर्गी तुका जय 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 ओ
सर्गी तुकाचे बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या समेत गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरा सोसूंक विचार दिन तांणी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सोसणी कराराचें रगत पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत वारो वतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडतास गोट भर गोट जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्या पोलो बापा जेवच्या मरणासां ताच्या पुनर्जीवनपणा समी भक्तीपण उडास करता जीवित सोंड इसडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सवतिला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पयस बेस म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्तास आमी सोडवून रामोळ काल्ल्या बावडता आमचो बावट गट खातीर कर तशें एकवटान आमी जेशें कर आनी तसो दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडावशें कर पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कमरे देवाच्या सांगाती मागीर धर्मदूत आनी सर कळ्ळें तुका मनवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय म्हणटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा म्हणून धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणी आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज खायो तुजे विशीं सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मांच्यातांतली नातार मरणांतली सर ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारेकार कस्ते पिठे चेड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबज काय दोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशान अत्रेक्तेलांक आमकां तुजे उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवंतली पदवी महिमा तुजी ससनाच्या समेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमतीक आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजे ताराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे समें आसूं तुमची सुवास मेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती तुमी हांव जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकवता हांव ती आमच्या जट्टेन केस साडीन जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी बोल्याकीन वखद तेंचा पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ते शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन Jesus समोजोगे Jesus समोजोजी हर एक सकाळी कायता काका सगळ्या संसारात दास्ताराचे नाव जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव Jesus समोजोगे Jesus समोजोजी हर एक सकाळी कायता काका सगळ्या संसारात दास्ताराचे नाव जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव संसाराचो रस्ता जेजू जावन आसा मनशाक रुपीत केलो देव
देवतो जावन आसा संवसाराचो रस्ता जेजू जावन आसा मनशा रूपीत केलो देवतो जावन आसा पापी मनशाक सल्वार केलो जावन आसा आमचे सोवे सदांच जियंतो आसा जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हरिय सकाळी गायता ताका हांव सगळ्या संवसाराक आसता ताचें नांव जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो नांव संवसाराचो उजवाड जेजू जावन आसा मोगाचो उपकार जेजू जावन आसा संवसाराचो उजवाड जेजू जावन आसा मोगाचो उपकार जेजू जावन आसा दया माया काकलो ताची जावन आसा दुबळ्या धाकट्यांक आदार ताची दया आसा जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हरिय सकाळी गायता ताका हांव सगळ्या संवसाराक आसता ताचें नांव जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो नांव जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हरिय सकाळी गायता ताका हांव सगळ्या संवसाराक आसता ताचें नांव जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो नांव प्रार्थुया बापा वर्तो संतोष आज आमकां कित्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे एकवटान तुवें आमकां दवरलाय त्या वरी हर एका गरजान तूं आमकां पावलाय तुजें उतार आमी स्विकार केला देखून आज आमच्या भावार्था वरवीं कितें आमी मागलां तें सकट तुवें आमकां दिवन दादोशी केलाय देखून आमचो भावार्थ वाडय आनी सडय आनी ह्याच भावार्थाक साक्षान जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्या आज तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर दान दिल्या बऱ्या मनूच्या दानींचेर हांगा सेवा दितल्या सर सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडका